Section 17(2), what is different? That is different from 16B. Why is this? Why will people not consider that the same thing will happen? What assurance can you give the people of Goa that these things, 16B and almost 7,000 cases got converted, and whether these cases will be converted again, whether they will be considered again under this new section? What happens to these cases? The matter is also sub judice. So the Honorable Minister needs to clarify what is the status and what is different in this new section that he has got. Sure. Next. Viresh Varkar. तू उलयता? स्पीकर सर, हे जे अमेंडमेंट हाडला, आता ह्या अमेंडमेंटान 39A म्हणून चेंज ऑफ झोन म्हणून घातला. चेंज ऑफ झोन 30 दिसांचो पिरियड ऑफ टायम, आनी कितेंय चेंज ऑफ झोन करूंक शकता म्हणटा. इको सेन्सिटीव एरिया सोडून कितेंय म्हटल्यार खंयचोय जो लँड आसा, आयज प्रत्येक जो जागो आसा तो खूब गरजेचो आसा आनी तो जागो सेफगार्ड जावपाक जाय. आतां ही एप्लिकेशन वयतली कोणाक बोर्डाक वयतली आनी तितून अशेंय घातलां की रिजनल प्लॅन, जो रिजनल प्लॅन आसा जावं ODP आसा, हे ODPचीय गरज ना म्हणून. म्हटल्यार रिजनल प्लॅन जाय कित्याक तशें जाल्यार? हेजी गरज ना. आनी ह्या अंडर सेक्शन 39A हितून समज गरज ना नाल्यार रिजनल प्लॅन कित्याक जाय? ODP कित्याक जाय? ती ODP ओडोवपाची पडली. कारण आयज प्रत्येक कडेन जे जागे जे आसा आमचे, दोंगर आसा, शेतां आसा, भाटां आसा, हे काबार करून उठलेले आसा. मिनिस्टराक लास्ट टायमूय सांगलेले, आमच्या एक कॉन्स्टिट्युन्सी एक प्रोजेक्ट येता, तो प्रोजेक्टाचो फॉरेस्टान आसा, त्या फॉरेस्टान सेटलमेंट झोन केल्लो आसा आनी सेटलमेंट झोन करून तांकां परमिशन दिली. आतां अशें जाल्लें आसा की तांकां शोकॉज नोटीस काडलेली गेले ते फावट 500 करोडाचो स्कॅम म्हणून मिनिस्टरान सांगलेलें. आयज त्याच जागो मिनिस्टरान डिपार्टमेंटान तांकां परमिशन दिली, शोकॉज नोटीस फाटीं घेतली, रिवोक केली. म्हटल्यार प्रत्येक कडेन हो फॉर एग्जाम्पल हो एक आसा. तशेंच आयज हे जावपाक जाल्लें की 70चे जागे आसा, आयज कितलेशे 70 जागे आसा, ते लोक रावल्या थंय त्यांच्या नावार येवपाक लागून कितलेशे जागे, पण अजून पर्यंत त्या जाग्यांचो सुटावो अजून पर्यंत जाल्लो ना. पण ही असली ती अमेंडमेंट आसा 39A. स्पीकर सर म्हाका उलोवपाक दी, तांकां मागीर उलोवं. स्पीकर सर, एक आरजी लोकसभेक रावता म्हणून स्टेटमेंट केले. स्पीकर सर, एक मिनिट काबार करता. स्पीकर सर, अमेंडमेंट आसा एका जे कितें उलोवंक जाय गोंय काबार करपाक गोंयकारांक जागो दुरपाक ना. आयज अशी परिस्थिती जाल्ली आसा, जो जाग्याची रेट आसा 10,000, 15,000, 20,000, 1 लाख, 2 लाख स्क्वेअर मिटर पासून जाल्ले आसा. कित्याक TCP डिपार्टमेंट कायदे हाडटा हे गोंय काबार करपाक, गोंयचो सर्वनाश करपाक लागून गोंय. स्पीकर सर, हे फाटी घेवपाक जाय, हो डिमांड आसा आमचो. कारण असले जाल्यार गोंय उरपाचें ना. स्पीकर सर. निलेश गावरान. जे गोवा टाउन एंड कंट्री प्लॅनिंग अमेंडमेंट बिल 2024 जे हाडला, बिल नंबर 7 ऑफ 2024, एक स्पेसिफीक लेजिस्लेशन हाडला टू द टाउन एंड कंट्री प्लॅनिंग एक्ट. आनी हितून भितर 16B काडून 17 जो 39A जो चेंजिंग ऑफ झोन आनी गिवींग पावर्स. हांव एक सांगूं सोदता सर, तुवें आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन पावला. कुडचडे कॉन्स्टिट्युन्सीन कुडचडे बस स्टँड आसा, रेल्वे स्टेशन आहा, बारीक पोर्ट आसा. आनी जेन्ना हे रिजनल प्लॅन पास केल्ले ते 2 FAR आशिल्लो. स्पीकर सर, 2 FAR म्हणजे 2 मंजली बिल्डिंगा तेन्ना बांदताले आनी तो केला 1 केला. स्पीकर सर, कोणे केला, कित्याक केला म्हाका खबर ना. फुडें वचपा खातीर सकल गेला. स्पीकर सर, पयलींची जी बिल्डिंगा आशिल्ली थंय दिसता सर 4 मजली बिल्डिंगा, 5 मजली बिल्डिंगा आसा, आनी आतां जे बिल्डींग बांदपाक गेल्या 2 मजली देखून जायना. स्पीकर सर, कसलो रिजनल प्लॅन केल्लो आनी कितें केल्लें. आमचे सारके शहर जेन्ना पयलींचे स्थापन जाल्ले थंय पोरण्यो बिल्डिंगा इतल्यो आसा, थंय जर रिडेवलपमेंट करपाक जाय जाल्यार ती बिल्डींग पडटा. स्पीकर सर, पुर्तुगेज टायमार बिल्डली बिल्डींग, पूण ते मोडपाक कोणाक इन्सेंटीव ना. कित्याक इन्सेंटीव ना? स्पीकर सर, कित्याक ते एक्झिस्टींग जेन्ना एक्झिस्टींग बिल्डींग आसा तितून भितर शॉपां आसा, ते म्हणटा आमकां होच जागो जाय. आनी हें म्हाका दिसता हे फॉरवर्ड लुकींग लेजिस्लेशन आसा.
एलिगेशन कोणाक करपाचें एलिगेशन करीत रावतले पूण म्हजें एग्जाम्पल लिव्हींग एग्जाम्पल जेन्ना हांव दिता स्पिकर सर म्हज्या मतदारसंघात 2 FAR आशिल्ली बिल्डींग पास करून हांव दाखयता कोणाक जाल्यार दाखयता आनी आतां 1 FAR करपा जाय स्पिकर सर कसले सर प्लॅन हो रिजनल प्लॅन फुडें लुकींग वचपा जाय म्हणजे इन्स्टेड ऑफ गोईंग वर्टिकल अपवर्ड्स ताका प्लॅनिंग अशें केलां स्पिकर सर आनी आमकां जे लोकांची जी रावपाची जी संवय करपाक जाय ते गरजे गांवांत वा खंय तरी करपाक जाय तांकां रिजनल प्लॅनांत जे पंचायत आशिल्ली थंय 1 FAR दिला स्पिकर सर आनी टावन म्हणटा ते कुडचड्या टावन जे आसा ते 1 FAR दिला 2 आसले सर म्हाका दिसता हे लेजिस्लेशन जें आसा म्हाका दिसता बाब विश्वजितान बरें आनी तेजे सगळ्यांनी बरे विचार करून हाडलेले आसा इट इज स्पेसिफीक टू एरियाज जे कोणाक जर दिसता की केन्ना 2 लाख करतले 3 लाख करतले हेच पयलीं सपनां पडटली जाल्यार ही जर आसा तेन्ना देर इज रायट फोरम टू गो बट जस्ट बिकॉज द एप्रिहेन्शन्स आर देर नाव ब्रिंगींग इन सम for the legislation you discuss in a debate speaker sir and I think that this is a apt registration. I have given my own example of Kucharan town. I have not created, I was not even born when the Kucharan town was created, where it has got a railway station, where it has got a bus stand, where more than 200 buses come at one time upon the full 24 hours. 200 buses come and ask Movin here, he knows everything what I am saying. तिसरी गोष्ट आहे सर स्पोर्ट ॲक्टिव्हिटी आसा मायनर पोर्ट आसा स्पिकर सर आमी अजूनही वाफरांनी पुर्तुगेज वाफरांनी ते मिटरेल हाडटाले सुदीन बाबा तकले आलयता आनी आमचे FAR 2 आशिल्ले ते 1 केले कोणे केले स्पिकर सर कित्याक केले सर खंयच्या जागा केले आनी म्हाका दिसता लेजिस्लेशन सारकें आहा कोणाचे बावाड करपाचो आवाज करपाचो तें करूं पूण म्हाका दिसता हो लेजिस्लेशन हाडपाचें हे आमचे गांवांत आमचे कुडचडे स्पेशली फायदो जातलो कित्याक स्पिकर सर कित्याक थंय इतली पोरणी बिल्डिंगां आसा पुर्तुगेज आमी ताका FAR करपाक जायना आनी आमचे जे गोश्टी ह्यो आसा हे फुडें वचपाचे आसा कित्याक आमचे आमी ओडीपी करून घेवना स्पिकर सर आमची ओडीपीच ना आमची रिजनल प्लॅनान भितर आसा पूण रिजनल प्लॅनान जे कुडचडेकारांचेर जस्टीस जाल्लो इनजस्टीस जाल्लो तेन्ना म्हाका दिसता खंय तरी आतां फुडें हे जेन्ना आमी प्रस्न मांडटले म्युन्सिपालिटीन ऑलरेडी तांकां बरयल्ले आसा स्पिकर सर आनी हे सगळ्यो गोश्टी फुडें जेन्ना टावनार भितर तूं डिग्रेड करून 1 FAR हाडटा स्पिकर सर हो कसलो रिजनल प्लॅन तेन्ना केलो म्हाका खबर ना स्पिकर सर घाईन केल्लो पूण आज म्हाका दिसता हेजेर जेन्ना हे नॉट विथस्टँडींग anything pertaining to the act of the chief town planning upon direction of the government or on receipt of the application in this regard and with the approval of the board may from time to time after modifying the regional plan and outdoor development plan with 30 days suggestion but त्यांना तुम्ही बॉल करा स्पिकर सर तांकां जर दिसता केन्ना नोटिफिकेशन जाता तेन्ना करा पूण पयलें कशें कळटलें स्पिकर सर सो आय कॉंग्रेचुलेट आमचो ऑनरेबल मिनिस्टर एंड द बोर्ड फॉर ब्रिंगिंग दिस लेजिस्लेशन एंड आय होप that effectively it will be effected for towns like us in Kuchane, where development is required, where old structures cannot be taken up for redevelopment because of this particular act, where it is 1 FAR. दुसरी गोष्ट हांव एकूच सांगता सर कुडचडे काकोरा ही पयली पंचायत आसली 2 कुडचडे एक पंचायत आसली काकोडा पंचायत आसली 1987 म्युन्सिपालिटी गेली स्पिकर सर पूण अजूनही रिजनल प्लॅना भितर काकोडा विलेज आसा ती विलेज दाखयता सर .80 कसले रिजनल प्लॅन स्पिकर सर हो जो केल्लो तेन्ना एक कुडचड्या काकोरा म्युन्सिपालिटी एरिया केल्ली स्पिकर सर आनी जेन्ना रिजनल प्लॅन केल्लो अजूनही .80 FAR काकोरा विलेजान प्लॅन पास जाता स्पिकर सर सो ह्यो सगळ्यो गोश्टी म्हाका दिसता हे सारके केल्ले आसा आनी आय एम लुकींग फॉरवर्ड टू ऑनरेबल मिनिस्टर दॅट कुडचडे टावन गेट्स बेटर लिफ्ट एंड वेर वी बी बेनिफिट फ्रॉम दिस लेजिस्लेशन स्पिकर सर थँक्यू स्पिकर सर श्री वेंकटेश Speaker sir, I stand by to oppose Bill number 7 of the Goa Town and Country Planning Amendment Bill 2024. Speaker sir, following are the reasons why I would like to oppose this bill. These kinds of arbitrary charges to the TCP Act, changes to the TCP Act are destroying the character of the Act. Section 39 of the Act deals with only ODPs. It cannot apply to the regional planning, which commenced at Section 9. Speaker sir, what happened to 16B and why is it being deleted today? 16B was introduced which had similar character of considering changes in the regional plan. Following a similar process and almost 7,000 applications, Speaker sir, were received for processing. Public objections were allowed for 60 days in contrast to the present amendment which is only 30 days. The 7,000 proposed changes amounted to introducing a major change in the character and the carrying capacity of the land in question. Misuse was highlighted on all arbitrary provisional approvals given in most cases. Termination of 16B after so many years is criminal waste of state resources.
The same stands terminated in 2024 now, after putting a lot of pressure on both the people and the system. Next point for opposing is, Speaker Sir, what happened to 17.2 and will it also be deleted in future? Section 17.2 was introduced in 2023. In the gap of correcting inadvertent errors and similar arbitrary changes were entertained in the regional plan. Presently, this matter is subject to another PIL petition to be heard on 12th February. There is misuse noted in all cases listed under these provisions too, Speaker Sir. Fearful of getting 17.2 stayed, government is now seeking desperately to introduce Section 39A. Thus, 39A is a bypass strategy for getting out the hot water over 17.2. The next point is, present proposal under Section 39A shows same arbitrary character as 16B. Murche 16B aha toshench ye 39A hu boleta. Now this amendment proposed is of similar nature of 16B, and arbitrary changes are proposed for all areas except eco-sensitive zones. However, Speaker Sir, 90% of all the changes made 16B and 18.2 are from eco-sensitive zones. If 16B is being deleted, no reason for creating 39A. Besides, Section 39 is only for ODPs and not for regional plans. All those who have got applications under 17.2 will now file under 39A again, just as many who filed under 16B. मुझे 16B आ गायले ते माग बाहेर पडले 17.2 आ गायले ते मी आत पोतान 39A आ घालतले. This is total disservice to planning and wholesale nuisance for citizens. The fifth point of objection is 39A conflicts with Section 10 of the TCP Act. Conflict on the character of the regional planning process. Proposed Section 39A is in conflict with Section 10, which provides the procedures for undertaking preparation of regional plan and also governs the process of revision of the regional plan. Point number 6 for opposing this bill is, why amend Section 39 when RP 2021 is already out of date? Regional Plan 2021 has surpassed its projected age and needs revaluation. If the government is of the opinion that the Regional Plan 2021 has lived its target year and it needs a fresh, true established process, not through such arbitrary, manipulated and risky approach as symbolized by 39A. My seventh point, and that's the second last point, all changes to the Act must follow procedure of the Act for change. Section 39A is a violation of the Act, constitutionally mandate violation. The Regional Plan 2021 proposed to be amended has undergone a process of study analysis, participation review. Since these spot changes investigated under 39A do not follow similar procedure, they change the changes the very character of the regional plan. I have one more point. Violating the constitutional rights of the people for a planned environment. My last point is implications for climate change and state's carbon footprint. Very important. Building construction and land use planning are two major sectors which creates the highest impacts on climate change, with the second and third highest carbon footprint. Jitli building वाढता तितली तुगेले carbon footprint तितले तुगेले impact जातले Speaker Sir, and that is the main reason for global climate change. So jitli am चड building वाढतली तितली climate change आचे चड effect जातलो. There seems to be complete disregard to such scientific data which will directly add to the carbon footprint of Goa state. Goa state has never thought about Goa state's carbon footprint, and we are now going to impact this carbon footprint. The score of Goa state on the SDG index is the lowest at 44 on SDG 13, that is climate change. India is a signatory to the United Nations Sustainable Development Goals, that is the SDG, and the decade of action on them till 2030. Land use planning requires global and local risk assessments to safeguard our future generations, especially in these times of climate change. Because, sir, these are my objections. I would like to submit this on the floor. Rules, Silva.
Speaker sir, आज जे amendment 39A TCP Act घालपाक सोदता तें एक सामकें स्पॉट झोन कन्वर्जन जे आमच्या रिजनल प्लॅन आनी OTP घालपाक हें स्पॉट झोनींग चेंज करता तें जायते कोर्टान पासून हेजें ऑब्जेक्शन हाडलो हांवें ते जायते पार्टी TCP जावं TCP ते मिसयूज जाता आनी जायते जाणांची इंडिविज्युअली ही कन्वर्ट जाताय सो आयज गोंयचे TCP डिपार्टमेंट जावं PDP स्टाफ जावं तेमी प्रूव केल्ल्या तेंका कडेन प्लॅनिंग करपाक जायना म्हणून कित्याक जायते वास्को जावं कांदोलिया आपोरा जावं ODP आयज मॅस चल्ल्या आनी फॉडली आयज TCPन परमिशन दिल्लें ओल्ड गोवा फॉडली इलिगल बिल्डींग तांकां कन्स्ट्रक्ट करपाक आयज पासून तें थिंगाच आहा तेजे भाशेन जितली हिल कटिंग जाता तेजे पासून कंट्रोल ना तेजे भाशेन स्पीकर सर आयज बाकी सगळे हेजे कांयच चॅक आसना देखून हो आतां 39A हाड म्हणटरी ह्यो मिसयूज जावपा ना म्हणून कितें गॅरंटी आहा जेन्ना एक झोन चेंज जाता तेन्ना सायडीचे प्लॉटाचेर इफेक्ट जाता तेजेरय स्टडी जावपाक जाय एक झोन चेंज जालो म्हणटरी सो हांव मागता स्पीकर सांग 16B एक क्लॉज हाडला provided that all such changes are in public interest and are notified to the public in order to make sure that all zone changes are only for public interest, not private interest. So, here 39A na, and 39A for 30 days dita, I think 2 महिने दिले. Yes. I think inga for board approval kota, government pasun Attorney Costa. asna. So, all 39A misuse जावपाचे chances are. So, I reject this amendment in the current state. I recommend that it should be sent back so that the checks and balance can be inserted to ensure it is not misused. Speaker sir, regarding the 16B omit केलांचे आणि आता new amendment हाडा, I just want to ask the honorable minister, बाबा हे 16B जे इतले पयशे कलेक्ट केल्ले, कलेक्शन जाल्ले, ते तुम्ही कित कोतले? फर्स्ट क्वेश्चन म्हाका विचार ऑनरेबल मिनिस्टरा कडेन 16B पयशे कलेक्शन केल्ले तूं म्हणशी ना तूं म्हणशी स्पीकर सर बाब एल्टन बरो सांगता की अशें 16B पूण ते बिलाची रूल न्ही ते पयशे बी ना लिसन टू मी आय एम आस्किंग दिस इज पर्टेनिंग नाव आय वॉन्टेड अ आन्सर फ्रॉम द ऑनरेबल मिनिस्टर हुंचे पयशे म्हणून विचारतो काय म्हण गुड यू डि नॉट आस्क वीच मनी आय वॉज टेलिंग यू वीच मनी ऑफिशियली टेकन मनी नॉट द केसेस suitcase no. So I was expecting that answer from you. So what I am saying is that money taken from 16B official, I did not say official first, and now I am saying official. What is to be done? Crores of money has been come in your government treasury. The poise hungoitale 16B je poise ilayde. You all are going to take it directly 16B at the 17B on 39 kotle or the poise lokai return ditle. What now? Give me an answer. 16B je crores of money what I have taken. ते कित केलां कित्याक जायत जाण पयलीं जे सेटींग कोताले ते म्हणटाय आमी आतां 17B हाडले आनी 39 हाडूं म्हणटा सो आय जस्ट वॉन्ट टू नो हे पयशे सेटिंगा न्हू कायद्या पयशे ते सांग कित कोतो तो ऑनरेबल मिनिस्टर टेल मी नो वॉट इज दॅट मनी वे गव्हर्मेंट हेज पे या ओके वन थिंग सेकंड थिंग आय सपोर्ट ऑनरेबल मेंबर आमगेलो निलेश काब्रालान सांगले ते प्रमाणे टू सम एक्सटेंट इवन केपें वी हॅव only 100% FAR and we have a limited resource cap and town amge expand jalna title bhitor we are also having that 100% FAR that might help but we want a clarification from 16B poise geila ite unofficial or official that no I'm mak opil answer dila puro yes Carlos Ferreira. Honorable Speaker, this section 39A which is being introduced is coming in at the same time dropping 16B. Now 16B was where even changes were being allowed, but this change of zone which 39A shows, the only difference is that here it is going on 30 days notification and excluding eco-sensitive zones. So the first thing is 17.2 already allowed correction of zone. 39.3 existing in the book allows correction of errors in a regional plan. I'm doubtful if this will stand scrutiny in court of law. I had already said when 17.2 was being introduced, why not come with a new regional plan? The reason is your horizon period of RPG 2021 is over. So you have the entire canvas before you.
where you can make all the corrections, put in public domain, and do a new plan, which can be integrated as a whole. If you do piecemeal, the dangers will be, it will be a lopsided development, and there will be many allegations of corruption or this thing. And people who genuinely want also will suffer because of these kind of problems. So my respectful submission is that these kind of changes like this coming piecemeal should be avoided. You can make a holistic plan, and you can make a new RPG 2021, because this piecemeal change or zone will afterwards obliterate the main regional plan or the ODPs which are there. Shri Vijay Sirsai. स्पीकर सर, हे अमेंडमेंट बिल हाडला तेन्ना ताणें पयलीं 16B म्हणटा तें सेक्शन जें हांवें मूव केल्लें आनी जें मागीर आमीच बोवाळ मारून तें काड म्हणून सांगलें तें ताणें काडलां म्हणून ताका हांव म्हळ्यार परबी दितां. फर्स्ट आय एप्रिशिएट दॅट यू हॅव डन अवे विथ 16B. स्पीकर सर, हे 16B, हे 39 ही सगळे अमेंडमेंट्स कित्याक हाडचे पडटा? उत्तर आहा काब्राल उलयलें ताजेर. काब्रालान कितें म्हणलें की कसलो प्लॅन हो, कसलो रिजनल प्लॅन हो. स्पीकर सर, हांव जेन्ना मंत्री आशिल्लो आनी 16B जेन्ना हाडिल्लें तेन्ना तेन्नाचो मुखेलमंत्री बाब मनोहर पर्रीकारान म्हाका सांगिल्लें की कसलो RP हो, हें वापरून तो RP स्क्रॅप कर म्हणून. पूण तेन्ना स्पीकर सर ताका हॉरायझन पिरियड म्हणजे जो आतां बाब काल्लू सालवर्शान उलयला, ताका हॉरायझन पिरियड 17 ते 21 4 वर्सां उरिल्लीं. सो 17 ते 21 मोपा एअरपोर्ट येतालो, हे व्हडले व्हडले ब्रीज, रस्ते, रोड वायडनींग जाताले, नॉर्थ गोवा कोस्टलायन डिवेलप करपाची आशिल्ली, म्हणून तो रिजनल प्लॅन स्क्रॅप करपाचे हांव उमेदीन आशिल्लो. कित्याक देर इज अ ग्रावंड फॉर स्क्रॅपिंग द रिजनल प्लॅन बेसिकली बिकॉज ऑफ समथींग कॉल्ड रॅशनलायझेशन. 8 कोटी स्क्वेअर मिटर जमीन कन्वर्ट केली आनी 4 कोटी स्क्वेअर मिटर जमीन जी सेटलमेंट आशिल्ली ती ऑर्चर्ड करून उडयली. हें जाल्लें आहा स्पीकर सर, आनी दीस वॉज अंडर द नेम ऑफ रॅशनलायझेशन. इट वॉज डन बाय whom? Mr. Cabral is not aware of it. I am surprised you are not aware of it. And I am surprised that our honorable minister a few days ago called that person Vikas Purush. Speaker sir, हो आमचे शेजरा आयलो आनी विकास पुरुश म्हणालो. हे विकास पुरुशान हो रिजनल प्लॅन केल्लो आनी हो रिजनल प्लॅन हांवेंय तेन्ना स्क्रॅप करूंक जाय आशिल्लो. तें म्हाका टेम्पटेशन आशिल्लें पण तें करूंक मेळना, कित्याक म्हाका हॉरायझन पिरियड फुडें आशिल्लो. हे विकास पुरुशान रिजनल प्लॅन केल्लो, ते रिजनल प्लॅनान त्रुटी आहा आनी त्रुटी सारक्यो करपा खातीर ही सेक्शनां हाडल्या. खंयची 16B हाडली, 17(2) हाडलें, 17D हाडलें आनी आतां 39A हाडला. स्पीकर सर, हे पयलीं हातून एक प्रश्न असो येता की सरकारान जर चूक केल्या आनी ती चूक जर आमी करेक्ट करूंक सोदता जाल्यार ताका पयशे कित्याक लायता? इट शूड बी डन फ्री ऑफ कॉस्ट. बिकॉज इफ यू आर डुईंग अ रिजनल प्लॅन यू वूड हॅव डन इट फ्री ऑफ कॉस्ट. हाजेर पयशे कित्याक घालता तूं? फुकट कर मरे तें. हांव तें म्हणना, दुसरें कांयच उलयना. हांव प्रॉपर फी जी लायता ती फुकट करपाची. हें स्पीकर सर एक जालें. दुसरें म्हणल्यार तें अशें आहा की आय हर्ड स्पीकर सर that the agency hired to prepare this plan, तूं जे करता, is the same agency which has been given a notice by the smart city. तीच एजन्सी जर हो प्लॅन करपाचो आहा तर हें प्लॅनाचें बरें ना, हे दीस बरें लागना. सो दॅट मिन्स हे मातशी पनवत आहा प्लॅन एजन्सीचो, आनी एजन्सीची पनवत सगळे गोंयकारांक लागूंक शकता स्पीकर सर. तिसरें स्पीकर सर अशें आहा की ह्यो ज्यो पीस मिल चेंजीस करतात ताजेर सरकारान म्हणल्यार माननीय मंत्र्यान आनी मुखेलमंत्र्यान क्लियर कट स्टँड आज आमकां सांगूंक जाय की रिजनल प्लॅन म्हणटा तो आसतलो काय तो रिजनल प्लॅन गेलो. बिकॉज आय एम ऑल्सो इन सपोर्ट ऑफ थिंग्स दॅट पॉप्युलेशन वाडला, कन्वर्जनां जावपाक जाय. कन्वर्जनां जावप म्हणून आमी कितल्या वर्सां रावप? 21 रिजनल प्लॅन नवो तयार जावंक जाय आशिल्लो, तो जावंक ना. आज आमी 24 आहा. सो आतां कितल्या वर्सां रावपाचें? हांवें तुजें 39 नाल्यार 17(2) नाल्यार 17D येवपाचें. वाय शूड आय नॉट कम? इफ आय वॉन्ट, इफ द पॉप्युलेशन इज इन्क्रिजींग, इफ देर इज अ डिमांड, देन आय हॅव टू कम समवेअर टू कन्वर्ट इट. इफ यू आर नॉट गोइंग टू डू अ रिजनल प्लॅन ऑल टुगेदर, सांग कित्याक हातून अशें दिसता ते भशेन रिजनल प्लॅन म्हणटा तें मडें आहा आनी तें मडें आमी थंयच दवरून हें नवें कितें कितें आमी करीत आहात तें मातशें आमी थंयच दवरया. दॅट प्लॅन इज डेड, ते आमी कॉफिनान भितर घाला आनी ह्यो चेंजीस आमी करीत आहात ताजेर. सो ताजेर म्हाका दिसता सरकारान क्लियर कट सांगूंक जाय की बाबा हो रिजनल प्लॅन म्हणटा ताजे हाजे फुडार कितें. आनी दुसरें अशें आहा
की बाब विश्वजित राटेन हे जे 39A हाडलां हातून इट्स नॉट ओनली RP, ही इज कमिंग इन टू द प्लॅनिंग एरिया विच इज ODP. ताजो असो पॉयंट आहा की ODPचो पिरियड 10 वर्सांचो फ्रीज करता. तो हांवें ताजें स्टेटमेंट वाचला पेपरार. तो कितें म्हणटा की डेव्हलपमेंट इज कंटिन्युअस प्रोसेस अँड प्लॅनिंग ऑल्सो इज कंटिन्युअस प्रोसेस. म्हणल्यार डेव्हलपमेंट इनिशिएटीव जेन्ना येता तेन्ना प्लॅनिंगूय चेंज करचें पडटा. आनी हो ताजो ठाम मत आहा. This is a very controversial statement, but he has the courage to say it. Somebody has to have the courage. You have to bell the cat. Now, if you are going to say that, the only doubts that can come are potential for misuse or overuse. Because you are putting that thing that eco-sensitive zone आपण touch करचो ना. पूण misuse जावंक जायना. Environmental consideration म्हणटे आसपाक जाय. पब्लीक पार्टिसिपेशन तुवें 30 दिसाचें घेतलां, केन्ना केन्ना कमी जावंक शकता. हॅप हॅझर्ड डेव्हलपमेंट जावपाक जायना. जितलें हांव निलेश काब्रालाचें एग्री जाता की कुडचडे गांवान गांव न्ही तो सिटी जाल्ली, सिटीचो गांव केलो रिजनल प्लॅनान, तो परतो शहर जावचें हें ताजो डिमांड आहा. पूण गांव आहा तें शहर जावंक जायना. स्पिकर सर, पयलीं आमचो जो कॉन्सेप्ट आशिल्लो, कॉन्सेप्ट कितें आशिल्लो की बाजारान वतना बाजारपेठ आशिल्ली. म्हळ्यार देर यूज टू बी अ मार्केट स्क्वेअर. मार्केट स्क्वेअर म्हळ्यार कितें, एकूच कमर्शियल प्रिमायसीस, थंय तूं व्हडलो घाल प्रोजेक्ट. पूण सगळ्योच जर बिल्डिंगो येवपाक लागले आनी सगळींच शॉपां घालूंक लागले जाल्यार ती शॉपांय खपची ना आनी गोंय म्हणटा तें जें कितें कॅरेक्टर आहा गोंयचो तो कॅरेक्टरूय वतलो. तिसरें म्हणल्यार स्पिकर सर अशें आहा की एक्झिस्टींग प्रॉपर्टी ओनरांक इकॉनॉमीक डिसएडवांटेज जावंक शकता. ऑल्सो इश्यूज आहा ट्रान्सपेरन्सी अँड अकाउंटेबिलिटी. आनीक मेजर म्हणटा तें इन्फ्रास्ट्रक्चर सर्विसीस. स्पिकर सर, हे जेन्ना आमी झोन चेंज करतात, जेन्ना आमी एक्सपेक्ट केल्लें आहा की रस्तो येदो व्हडलो बांदूंक जाय, सडनली आनी जर एरिया हाडली जाल्यार ताजो रस्तो ताजे परस व्हडलो करूंक जाय. सो पब्लीक ट्रान्सपोर्ट हे दीज आर कन्सर्न्स. सो स्पिकर सर, म्हजो एक डिमांड आहा की सरकारान क्लॅरिटी दिवची फॉर द सेक ऑफ सर्वसामान्य गोंयकार की रिजनल प्लॅन म्हणटा तें कितें. हें जें आतां कॉफिनान आहा तें आमी पावोया, रेस्ट इन पीस करुया, काय तें तशेंच दवरुया. आमी आतां तें हें बी हाडटा पळय मोरगां बी आमी दितात पळय ती घरांनी, रोहन तूं जाणा ती मोरगां बी दितात, तशें मोबायल मोर्ग, ती मोबायल मोर्गान घालून थंड करीत दवरुया. तितलेंच हाजेर म्हाका क्लॅरिटी दिवची. श्री राजेश जळकार. स्पीकर सर, आज हे जे 39A बील हाडलां, म्हाका दिसता खरोखरच एक बदल हाडपाचें हें बील आसा. आनी कित्या खातीर बदल म्हणटा की आज एक हाजो सावथ गोवा प्लॅनिंग डेव्हलपमेंट ऑथॉरिटीचो एक चेअरमॅन म्हणून आमी जेन्ना खंयचोय ODP ओपन करतात, एक 5 वर्सां नाल्यार 10 वर्सां मागीर सगळ्यांक आमी एका बरोबर एकोमोडेट जायना, नाल्यार खुबश्या लोकां पर्यंत म्हणजे झोन चेंज जाता नाल्यार ODP ओपन आसा हेंय पावना. आनी त्या खातीर एकदां खुबशे जाण ते घालपाकूय पावना. आनी आज जशें विजयान म्हणलें, ना हांव उलोवना, म्हजो उलोवना, हांव फुडलें उलयतां, म्हजें उलयना, हांव फुडलें उलयतां. ना फुडलो सर, एकदां कशें जाता की जेन्ना ODP क्लोज जाता जाल्यार खूब जाणांक मागीर आतां अशें पॉप्युलेशन वाडटा नाजाल्यार फॅमिलीज वाडटा, झोन चेंज करप आनी आपल्या फॅमिलीक फूल एकोमोडेशना खातीर आनी व्हडलें हें बांदप हें गरजेचें आसा. सो म्हाका दिसता की 39A जें आज हाडलां, म्हाका दिसता खरोखरच, पूण तातूंत भितर सरकारानूय काळजी घेवची की ताजो मिसयूज जावचो न्ही म्हणून, आनी ट्रान्सपरन्सी तातूंत येवची, इतलेंच हांव सांगूं सोदतां. येस, श्री दिगंबर कामत. स्पीकर सर, आज हें बील टावन अँड कंट्री प्लॅनिंग अमेंडमेंट बील 2024 जें हाडलां ताजेर हांव सगळ्यांचें आयकतालो. एक गजाल खरी आनी हांव रिकॉर्डाचेर घालपाक सोदतां की हो प्लॅन जो केल्लो त्या वेळाचेर आनी तशी गरज आशिल्ली म्हणून प्लॅन केल्लो, तो प्लॅन XYZ न्ही, इट वॉज डन बाय प्रॉमिनंट पीपल लायक चार्ल्स कुर्रेया तुगेलो एडगर रिबेरो, म्हणजे अशे मोठे टॅक्निकल मनीस आशिल्ले, तांचे मार्फत हो प्लॅन केल्लो. आनी फर्स्ट टायम इन द हिस्ट्री ऑफ द कंट्री हो प्लॅन केला तेन्ना सगळे पंचायतीक सर्क्युलेट केल्लो, ड्राफ्ट प्लॅन सर्क्युलेट केल्लो, तांची ऑब्जेक्शन सजेक्शन हाडिल्लीं, सगळें करून केल्लो.
तरी आसतना ते आपल्या नाट तुटी उरले आसतले, हांव ना म्हणना. तो प्लॅन घेवन हांव पळोवपाक बसना आनी हांव पळोवपाक वचना. कोणाच्या पोटान दुखपाचें गरज ना. कोणें म्हाका विकास पुरुश म्हटलं म्हणून कोणाच्या पोटांक दुखपाचें गरज ना. हांव सगळें पळयलां. ह्या हावसांक हांव 30 वर्सां आसा. एक म्हणा 100 चुहे खाके बिल्ली चली हाज म्हणून. हें हांवें पळयलां सगळें ह्या हावसांत. म्हाका कोणें सांगपाचें आनी लॅक्चर दिवपाची गरज ना. रिजनल प्लॅन आय स्टील इन्सिस्ट दॅट इज द बेस्ट रिजनल प्लॅन क्रिएटेड इन द कंट्री. असो खंयच्याच राज्यांत असो एक्सरसायज जावना. म्हाका तुमी हाडून दाखया रिकॉर्डाचेर. तातूंत त्रुटी आसात. ताजो हॉरायझन इयर आशिल्लें 2021 तें काबार जालें. वी आर इन 2024. सो दॅट प्लॅन डज नॉट एक्झिस्ट नाव अकॉर्डिंग टू मी. तो प्लॅन खंय आसा? प्लॅन डज नॉट एक्झिस्ट बिकॉज इट इज ओवर. ही हॅज टू प्रिपेर अ न्यू प्लॅन. ताच्या वाटेर ताणें हें बील हाडलां. आनी म्हाका दिसता आतां परिस्थिती अशी आसा की सगळे कडेन लोकांचो डिमांड येता. लोक 6 म्हयन्यांनी 1 वर्स न्ही 2 म्हयने रावपाक तयार ना. फाल्यां ODP चेंज जाली नेक्स्ट डे लोकांचें एप्लिकेशन येतलें आपलो परतो चेंज कर म्हणून. वॉट यू वील डू? यू हॅव टू डू समथींग. घरां लोकांची ल्हान ल्हान एरिया आसता. लोकांक बांदपाची इच्छा आसता. जेन्ना 16B हाडलें तेन्ना हांव थंय आशिल्लो. तेन्ना आमी अपोज केल्लो 16B. रिकॉर्ड काडा आनी पळया 16Bचेर कितली एप्लिकेशन आयली. एटलिस्ट विश्वजीत ओपनली ही हॅज द गट्स टू कम टू द हावस अँड से येस आय एम मेकिंग दीस म्हणून. ताणें फाटल्या दारांतल्यान हाडूनात. ओपन हाडलां. तेणें 16B हाडटना आमी सांगिल्लें. मागीर 16B कोर्टान चॅलेंज जालें. बाब एल्टन ते बॉल मारता कितले 7,000 आनी कितलें एप्लिकेशनां आयलीं बिलीं म्हणून. तांचो फेट कितें? अशे वेगळे वेगळे प्रश्न जाल्ले. पूण हें ताणें बील हाडलां पळय हातूंत लोकांक एक प्लॅन तयार केलो तो 10 वर्सां हात लावपाक जायना. आतां बाब साळकार सांगतालो म्हजो कलीग. ODP तयार केलो. यू कॅन रिवायज इट वन्स इन 10 years. 10 वर्सां पर्यंत लोकांनी रावप. कितें करपाचें? अशे वेगळे वेगळे प्रश्न जे पळय तयार जातात ताका म्हाका दिसता हे अमेंडमेंट आर द आन्सर्स टू दोज क्वेश्चन्स. आतां फक्त कितें हांव मिनिस्टरा कडेन मागतां की ताणें हें करता आसतना एक क्लॉज घालां. इको सेन्सिटीव एरियाज आउट दवरल्या ताणें. इको सेन्सिटीव एरियाज ही वील नॉट टच. बट स्टील एनी एप्लिकेशन वीच कम्स टू दीस ही हॅज टू एप्लाय हीज मायंड जुडिशियसली. हें सारकें वेवस्थीत एप्लाय करून मागीरच ताणें डिसिजन घेवचें गव्हर्मेंटान. अशी म्हजी ताजे कडेन मागणी आसा. श्री अलेक्स लॉरेन्स. बिकॉज TCP एक्टाचेर जे ODP जावं रिजनल प्लॅन जाताले जाय जाणांनी आज उल्लेख केलो की बाब निलेश काब्रालान उल्लेख केलो की 80% FAR गेले म्हण. एट दॅट पॉयंट ऑफ टायम वेन रिजनल प्लॅन जालो तेन्ना आय एम जस्ट टेकिंग हिम बॅक टू हिस्ट्री फाटली कितें जालो ती. तेन्ना लोकां गेलें हें जालें. लोकांन वर्टिकल रायज म्हण ती बंद करपाक लायली. देर वॉज वेरियस सेक्शन्स एक्रॉस ग्रामसभा जाल्यो जावं हें जाल्यो आनी वर्टिकल बिल्डींग रायज करपाक लोकांनी हें केलें की गांव आहा तो विलेज आहा ती कितकोन हाव इट वील बी अ सिटी अशें करून जर दिलें जाल्यार ताका लागून तेणी FAR बी देंवयलो. आनी देंवयलो तेन्ना पीपल अंडरस्टूड. नाव वॉट हॅज हॅपन नाव. आतां देर आर 2 sides ऑफ इट. वन बाब विजयान म्हणले भाशेन कोणा मॉर्गिंग आयलो कोणा आनी कितें म्हणलो. आतां मोस्ट इम्पॉर्टंट इज रिजनल प्लॅन आफ्टर ऑल हॅज बीन डन. रिजनल प्लॅनान तुटी काडल्यो. वॉट टू डू? सेटलमेंट काडलें आनी नॉन सेटलमेंट केलें. आनी नॉन सेटलमेंटा तें सेटलमेंट केलें. द गूड पार्ट ही हॅज सेड बाब दिगंबर कामत. बट द बॅड सायड इज तितली एरिया काडली आनी ती दाखयली की कांय सेटलमेंट केलें ना म्हण. सेटलमेंट तितलें केलें म्हण. ऑनरेबल मेंबर म्हणटा की आपण केलें ना म्हण तें. बट इम्पॉर्टंट म्हळ्यार असल्यो जाल्यो आनी करेक्शनाक लागून आतां 16B जावं वॉट एवर सेक्शन्स ही हॅज 37 तुगेलें टावन प्लॅनिंग एक्टाचेर तेणें आतां अमेंडमेंट हाडला. नो डावट. आय ओनली वॉन्ट टू टेल लायक वी नो वॉट हॅपन इन जी दारोलकर तेन्ने. सो हे भाशेन जायना जाच्याक स्टेप्स घे. टेक प्रॉपर स्टेप्स. प्रॉपर प्लॅनिंग कर. वॉट वील बी कन्वर्टेड वॉट वील नॉट बी कन्वर्टेड. There is fear in the minds of the people also that certain areas should not be converted. Like for example, eco-sensitive areas. For example, hill slopes. At Munge constituency. काल ODP जाता. ODP चेर मठा वयर दोंगर आख्खो सेटलमेंट करून सोडला. वयर पावले. कितले वयर पावले? आमगे 40 मेंबरां कडेन डायरेक्ट चोडोंक जायना वयर.
चलोन जावना ती सेटलमेंट जाली आमगे हांव चॅलेंज मारता सगळ्यांक कोणाक कापासलेले वयर वचून दाखोवया म्हूण केन्ना जाली रे खंयची एरिया मठ एरिया म्हणटाय ती सारको प्रायम दोंगर सारको मडगांवचो दुसरी सायडीन कुडतोरी आहा आतां हो एरिया जो तर वयर पावलो चोळो जायना तितलो जाल्यार फुडले मागतले वयर येय म्हूण आमगे गांव काबार जातलो आतां आय हॅव पॉयंटेड आउट इन द ODP आय हॅव पॉयंटेड आउट आय हॅव टोल्ड हिम आनी वॉट इज द कोइन्सिडन्स इज जो मनीस कन्वर्ट कोत्ता तो बोर्डाचे आहा हाऊ कॅन यू ट्रस्ट दिस पीपल द पीपल हू आर डुईंग इट द पीपल हू आर मेकिंग एन एलिगेशन इज ऑन द बोर्ड Now, interest has. So now what I am saying is, let the minister come with a proper plan. What he is going to convert, what he is not going to convert. Let there be some restrictions. Let there be some places where he is not going to construct, where he is not going to allow conversions. Like Chief Minister म्हणाला, कुठतरी म्हणाला कोण 15,000 हे केल्या convert केल्या. Chief Minister मागचा आता हाय केलं काय म्हण अरे बाबा 15,000 मोका व्हायचे convert करपाक. Like somebody said in कुठतरी राय म्हणाला conversion येला पेपराचे हेजे येला. I am not here for making conversions. We are not here as an MLA to give conversions. Please, हरके एशको बरमसाट दिवपा. आमगे कॉन्स्टिट्युएन्सीन आमची कुडतरी कॉन्स्टिट्युएन्सीन दुसरी कॉन्स्टिट्युएन्सी नाका मुगे कॉन्स्टिट्युएन्सी तेका प्लॅन करनी बाबा हुंयची तूं कन्वर्ट करतलो हुंयची करपा ना आय अंडरस्टँड ऑल एप्लिकेशन्स आर मेड बाय द पीपल लोक एप्लिकेशन करता लोकांन एप्लिकेशन केलें बरोबर तेजे वेळी येवपा ना दिस इज द अदर सायड ऑफ इट But important is there should be a proper plan, at least in Kurtoring constituency, Akesh constituency. Baba, tu hunch cannot go tolo, hunch cannot go pana. Let there be some restrictions. Let there be some bandi, some stop somewhere, some areas. I would only request the government to come clean only on this part of it. Yes. प्रश्न असो आसा विधेयक विचारान Explanation दिलना मरे. You have to explain. मंत्री मिनिस्टर तुम्ही उलयता Minister has to explain. अरे तू उलयलो न्हू रे आनी कितले उलयतलो विरेश बाब तूं Speaker, उलयलो sir. तुका जालें स्पीकर सर अरे बस Yes, sir. Listening to all the members of the House and everybody's sentiments, Bab Benzi or Bab Daji Sarkar, Shri Digambar Kamath, Alex Reginald, or leader of opposition, I'll just combine it in short. Viresh Borkar and Elton, Cruz and आपलो विषय मांडला आणि बाकीच्यांनी कोणी मांडलाय. Basically, Speaker sir, आमकां सगळ्यांक खबर आसा की गेले काय कारणां I don't want to go into the depth because the matter is at the moment as we speak it is sub judice. So anything I say will get reflected to the newspaper tomorrow morning. As far as what you have said, I am not even going into the depth of the regional plan and all. Mr. Kamath has already mentioned what he has to mention. Whether you like it, whether it's not done, development is an ongoing process we have already undertaken. You were the architect of 16B, and you know you brought it for a particular reason because we all know that, Speaker sir, as a इतिहास खूप फाटी वयता. पयली change of land use जे जाताले पयली हांव एक 15-20 वर्सांचे पयलीं उलयता ताका खबर आहा ताका ते टायमान जेन्ना गव्हर्नर्स रूल आशिल्ली तेन्ना एक चीफ सेक्रेटरी आशिल्ली आनी ती चीफ सेक्रेटरी मागीर एडवायजर काय कितें जाली काय चीफ सेक्रेटरी उरली काय खबर ना म्हाका तेणें मागीर एक दीस अचानक सगळो कायदोच बदललो आनी वेगळ्या तरेन तेजें इंटरप्रिटेशन केलें तेजें इंटरप्रिटेशन करपाचे पयलीं खंयच क्लॅरिटी नाशिल्ली त्यो गोश्टी तेणें वेगळ्या तरेन ते डिपिक्ट करपाचो प्रयत्न पळयलो खूब वर्सां जालीं मागीर चेंज ऑफ लँड यूज हे अक्षरशः थारलेले आनी म्हणूनच मागीर विजय सरदेसाय हय आनी तिणें वेगळे तरेन केलें की हें करप ना म्हणून आनी म्हणूनच बाब दिगंबर कामतान सांगल्या प्रमाणे तेणी रिजनल प्लॅन केलो ते रिजनल प्लॅनाचे फुडें जर वचूंक जाय उलोवपाक खूब आसता आय एम नॉट गोइंग टू द डेप्थ आय हर्ड बाब युरी आय हर्ड मिस्टर कार्लूस I heard Elton was the one who spearheaded that 16B should be deleted from day one. So I think he should be very happy that it is being replaced. I am not even going into talking about 16B today because we are bringing in 39A. 39A is a replacement of 16B and as a result of which automatically that doesn't stay. Now too much of 16B deliberation I cannot do because the matter is in court. Speaker sir, the whole idea, Honorable Speaker is also aware and Speaker साहेब तुमकां खबर आहा की तुमच्या परिसरान बी डिमांड कसो लोकांचे कशें आहा परिस्थिती आनी लोकांक कितें जाय आयजची परिस्थिती अशी आसा की ल्हान ल्हान घरां जर करूंक जाय 7,000 हे एप्लिकेशन आमचे कडेन जे आसा हे 7,000 एप्लिकेशन फ्लोर ऑफ द हावसार हांव टेबल करता कंपायल करून म्हणजे तुमकां प्रत्येकाक कळपाक बरें की 1,000 एप्लिकेशन ते फायनल अप्रुवलाक पावल्ल्यो
कित्याक ते थारले 16B थारले इतल्याच खातीर की कांय झोन्स जे आशिल्ल्यो इको सेन्सिटीव सॉल्ट पॅन बफर झोन कॅटल पॉन्ड ह्यो सगळ्यो गोश्टी कन्वर्ट जावपाचो प्रयत्न जाल्लो आनी म्हणूनच ते कोर्टान मागीर ते स्टे दिली स्टे जेन्ना कोणी आतां वेंजीन सांगलें की प्रत्येक गोश्ट इज अंडर द स्क्रुटनी ऑफ द कोर्ट इट इज बट नॅचरल दॅट इज अ ज्युडिशियल सिस्टम ना खंयचें म्हणटा तूं गव्हर्नमेंट एडवोकेटान थंय म्हणलें की वी आर नॉट गोइंग टू गिव नॉट ड्युरिंग माय टाइम ना खबर subsequent time. सो And बेसिकली you all only took it up. You all shot yourselves in the feet. सो स्पीकर सर फाटीं कितें जालें तेजें न उलोवपा न उलयता फुडें आमकां कितें कशें वचूंक जाय ल्हान ल्हान लोकांची घरां आयज पर्यंत गांवांत आयज बाब मॅडम दिलेला हांवें पयर आश्वासन हांवें तिका दिल्लें आसा की तिच्या मतदारसंघात जें कितें कितें जाय त्याच तरेन ते डेव्हलपमेंटाक तिका कन्सल्ट करून आमी त्या तरेन आमी फुडें वयतले आयज जर बाब नवीन बुदीन सांगलें की आपल्या तालुक्यान कांय संकल्पांक सांगलें की मार्मुगोवा तालुक्यान ह्या तरेन जावंक जाय जीत कडेन हांव उलयलां की ताका जाय तशें इंडस्ट्रियलाक हांवें ताका पयर शब्द दिल्लो आसा की इंडस्ट्रियलाक ताका जाय तशें FSI आमी दितले बिकॉज यू हॅव टू गो वर्टिकल गोवा इज नॉट प्रिविलेज टू हॅव दॅट टायप ऑफ लँड मास अल्टिमेटली आमकां कितें जाय की आमकां विकास डेव्हलपमेंटाचें कितलेंय कॉन्ट्रोवर्सी करपाक गेल्यार हे डिपार्टमेंटाक ऑलवेज केन्नाय केन्ना अडचण येता कारण तुवें जे कितें विशय उलयला तुजे क्वेश्चन्स आहा परवा आनी तुवें जें कितें सांगलें तेन्ना हांवें स्वता शोकॉज नोटीस इश्यू करून तें थारोवपाचो प्रयत्न केलो पूण फक्त प्रायवेट फॉरेस्ट एरियात थारोवंक शकता ते थारोवन जालें ना हांव उलयतां मागीर हांव उलयतां हांव उबो आहा मेन म्हणजे कितें आहा की फक्त कोणी कितें सांगलें तेजें उत्तर आसा स्पीकर सर परवा ताका ते प्रश्न तेन्ना विचारून दी हांव तुका बेश्टें सांगता आयज डेव्हलपमेंट जेन्ना जाता ऑनगोईंग प्रोसेस जे कोर्टाचो विशय वी हॅव ऑल्सो टेकन लिगल एडवायस ऑफ वॉट इज टू बी डन बाब रेजिनाल्डान सांगलें दोंगरार पावलो म्हणून तें जावं ना आतां पर्यंत आतां तूं बोर्डार आहा तुवें ODP ते थारोवपाक जाय तुका जाका जाल्यार हांगा आसा चेअरमन हांगाच बसला पूण मेन म्हणजे कितें आहा की ओवरऑल आमकां जर 16B इतले 4-4.5 वर्सां जालीं आनी 4.5 वर्सांत जर आमी लोकांनी जे ते ल्हान ल्हान लोकांनी पसून आनी जे कोणाक डेव्हलपमेंटा पॉयंट ऑफ व्यू त्यांनी घातलेलें आसा एप्लिकेशन आमी ते फुडें वचूंक शकना रिजनल प्लॅनाचो उल्लेख केल्यार रिजनल प्लॅन तो जावन गेलो तो पिरियड आनी रिजनल प्लॅनान आयज चर्चा हावसान करून ताका कांय अर्थ ना पूण आयज रिजनल प्लॅन बिकम्स तो आमी बेस प्लॅन धरूनच आमी फुडें वयता कित्याक आमी ताका एलिमिनेट करूंक शकना आनी तो एक बेस प्लॅन खंय त्रुटी जाल्या कितें आहा तें आमचे कडेन रेकॉर्डार आहा आनी म्हणून ते रेकॉर्ड घेवन आमी वेगळ्या तरेन ते एक हँडल करपाचो 17-2 आमी जर हाडले प्रश्न असो आसा की 17-2 आमी हाडपाचो उद्देश इतलोच आशिल्लो जे रिजनल प्लॅनान जे कितें करेक्शन करपाक जाय आनी म्हणूनच तो आमी हाडला त्याच बरोबर केन्ना केन्ना वयर सकयल जावं येत ताका करेक्शन आनी ज्युडिशियसली यूज करपाची गरज आहा पूण आयज चेंज ऑफ लँड यूज आमी आयज 39A आमी हे हाडटा इतल्याच खातीर की 16B हे रिप्लेस करून ह्या माध्यमांतल्यान आमी फुडें व्हरपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो जाय त्या लोकांनी आतां चर्चेक आयज तुमी जेन्ना सांगता आनी आयज अशें ना की कोणाकूच हे लागना म्हणून हावजान आयज कदाचित विरेश बोरकाराक लागना पूण बाकीचे आमचे 39 लोकांक लागता की आमच्या मतदारसंघान बी आमकां लागता हांगा जर आमकां जर वेगळ्या तरेन विचार करपाक जाय आयज पर्यंत लोक ऑर्चर्डान रावतात आनी घरां बांदतात आनी त्या लोकांक बी न्याय दिवंक जाय फक्त कन्स्ट्रक्शन आनी व्हडले कन्स्ट्रक्शनाक न दिता त्या ल्हान लोकांक बी दिवपाची गरज आहा ताका एक मेकॅनिझम जाग्यार हाडपाची गरज आहा म्हणून अमेंडमेंट्स हाडटा अमेंडमेंट्स एसेंब्लीन कित्याक येता इतल्याच खातीर की आमकां ह्यो अमेंडमेंट्स हाडून आमी मागीर तो वेगवेगळे विशय आमी थंय सोडूंक शकता आयज तुमी कितलेंय जर सांगलें की आमकां एक वेगळ्या तरेची विचारधारा कोणी तरी सांगलें की कार्बन फुटप्रिंटाचो विशय IGCP कडेन आमी टायप केला की प्रत्येक प्लॅन जो आहा तो IGCP कडल्यान प्रोविजनल प्लॅन आनी फायनल प्लॅन तो ते इम्प्लिमेंट करपाचो ते अप्रूव केल्यारूच ते स्टॅम्प दिल्यारूच आमी तो प्रोजेक्ट प्लॅन आमी फायल सायन करूंक शकता हे सगळे गोष्टी जेन्ना आमी हाडटा आमी एनवायरमेंट आनी सस्टेनेबल डेव्हलपमेंटाचो विचार करून वेगळ्या तरेन हाडपाचो आमी प्रयत्न प्रत्येक गोश्ट संशयाचे दृश्टीन जर हावजान आमी पळोवपाक लागले आनी तर ताका कांय अर्थ ना संशय आसतलोच आनी जो पर्यंत हांव ते रेकॉर्डार हाडिना तो पर्यंत बेश्टे संशय घेवन रावन कांय फायदो ना आयज बाब रमेश तलवडकर साहेबान म्हाका पयलीं सांगलें की काणकोण बी डेव्हलपमेंटाचो प्लॅन आमी ओपन करपाची गरज आहा हे न्हू की ओपन करपाची गरज ना पयर आमी कितें तरी विशय मिसअंडरस्टँडींग जाले आनी म्हणून हांवें जिताक सांगलें की आमी बसून मुख्यमंत्री कडेन बसून लोकांक बरोबर घेवन आमी एक कन्सल्टेटिव्ह प्रोसेसच्या माध्यमांतल्यान ते फुडें व्हरपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो ते जेन्ना मुख्यमंत्री ठरयता तेन्ना आमी करतले तेजो विशय कांय ना घाई कांय ना ते करपाक आनी कितें आहा की केन्ना केन्ना मिसकम्युनिकेशन मिसअंडरस्टँडींग ह्यो घडटाच आनी हे घडटना तुमकां सगळ्यांक खबर आहा एसेंब्लीन
एक असो विधायक नासतलो की कोणाक हे दिसना की हे चेंज ऑफ लँड यूज जावंक जाय, कारण ते आपापल्या मतदारसंघात आपापल्या क्षेत्रांत तुमकां प्रत्येकाक दिसता की ह्यो गोश्टी केल्ले जाय. समज आतां बाब दिगंबर कामतान दाजी बसला चेअरमन, फाल्यां आतां मिस्टर कामतान सांगलें की फाल्यां ODP बंद जाली, सरकाराक जर कितें प्रोजेक्ट घेवंक जाय, वेगळे तरेन कितें हँडल करपाक जाय, ते करतलो कसो? पयर बाब मोवेन गुदिनोन स्टेटमेंट केलो आनी म्हाजो एकूच रिस्पॉन्स आशिल्लो की ताका जाय तशें तो तें करूं शकता. आयज आमचे कडेन रेगुलेशन आहा, ताका म्हाजी गरज ना, तेणी आवट एंड आवट तें करूं शकता कितें जाय तें. आनी मेन म्हणजे कितें आहा की इवन IDCच्या लिमिटान गेल्यार आयज तुमकां वेगळे FSI येवंक जाय की आउटर प्लॅन ऑफ रेगुलेशन बदलपाक जाय, ते बदलून आमी दिल्ले आसा. आयज हे सगळे जेन्ना बदलता, एक टायम टू टायम ऑब्जेक्शन्स सजेशन्स घालून मागीर स्टेरींग कमिटी काडून ह्यो सगळ्यो गोश्टी आमी करतात. स्टेरींग कमिटी हाडटा, मुख्यमंत्री कडेन चर्चा करता, मुख्यमंत्रीचे चेअरमन आसा, तेजे नंतर आमी आमचो विशय मांडटा, थंय प्रेझेंटेशन जाता, तेजे नंतर जें कितें हिताना फाल्यां ही वील अग्री इफ ही हॅज टू हॅव इंडस्ट्रियल हब्स अँड क्लस्टर्स, देन यू नीड टू गो हायर अप अँड देन ओनली यू हॅव टू सी हाव टू मूव फॉरवर्ड. आतां तुमी जे सांगता रिजनल प्लॅन, तुका सगळें खबर आहा, तूं बेश्टें म्हाका तें बेश्टें आमचें फ्रेंडली फायट ते जाता केन्ना केन्ना, आनी तूं आतां सांगता तें मेला काय जिते, आतां कितें मेल मरपाचें तें काय जिते तें पेपर ते तशें मराना ते इतले बेगीन. ते मेन म्हणजे कित्याक बाब बेन्झीन आपलो विशय मांडला, तेणी वेगळे तरेन मांडला, म्हाका कॉपी बी धाडून दिल्ली आसा. हांव एक अश्युरन्स तुका दिता की तुका हांवें पयर बी सांगलां बाब बेन्झीक हांवें सांगलां की तुज्या मतदारसंघात जर कितें घडटा तुका कॉन्फिडन्सान घेवन हांव सांगता कितें करूंक जाय तें, कितें आयल्या की जर कितें कॉन्ट्रोवर्शियल कितें आहा. पूण मेन म्हणजे कित्याक की आमी प्रत्येक गोश्ट संशय दृश्टीन पळोवपाक गेल्यार म्हाका दिसना विकास म्हणटा तो कसल्याच दृश्टीन जातलो. केन्ना केन्ना आमी म्हणना की आमी आमच्या माध्यमांतल्यान कितें चुका घडना काय चुका, हे सगळें आसा स्पिकर सर. हे सिंपल हे आसा की ऑनगोईंग डेव्हलपमेंट प्रोसेस जो आहा, आनी हे डेव्हलपमेंट जर चालूच उरोवंक जाय तर वेगळे तरेचे मेकॅनिझम एडॉप्ट करपाची सरकाराची एक धोरण आसा, लेजिस्लेटराचो अधिकार आसा. आतां आयज विरेश बोरकारान उल्लेख केलो, आनी कोणी उल्लेख केलो, हांव पॉझिटिव्हली घेता. म्हाजो विशय वेगळो आशिल्लो मांडपाचो, पूण मेन म्हणजे कित्याक की 39A दीस वील बी बेनिफिशियल, हे अमेंडमेंट गरजेचें आहा. आयजचे दिसा गेले 4 वर्सां जर पळयल्यार हे सगळे फायली हांगा पडल्या, करपाचे कितें ते फायली घेवन. आतां कोणी तरी विचारले ते पयशांची, ते फायनान्स डिपार्टमेंट कडेन चर्चा करून ताका वाट आमी काडुया, मुख्यमंत्री कडेन चर्चा करून ते वाट आमी काडुया. पूण त्याच बरोबर हे ऑनगोईंग प्रोसेस एंड डेव्हलपमेंट म्हाका दिसता सगळ्यात हॅप्पी आसूंक जाय आमचो एल्टन. तुवें तरी आतां वोट कर हेजे, तूं इतलें हॅप्पी तूं आसूंक जाय की 16B आयज आमी डिलीट केल्ले आसा. आनी मेन म्हणजे कितें आहा की हे सगळें डिलीट करून हेजे अर्थ ना की दुसऱ्या लोकांक जेणी केल्ले एप्लिकेशनां तांकां अन्य तेजेर देल बी ते सगळे कन्सिडर वेगळे तरेन एक्सपर्ट कमिटी हांगा येतली, एक्सपर्ट कमिटी घालून. आनी म्हणूनच तुमकां सांगता की जेन्ना कितेंय जर विशय आयलो आनी तुमी म्हणटा की आमी 30 डेजाचो जो विशय दवरला, हेजो अर्थ ते 60 डेजूच जातले, कित्याक पयलीं एक्सपर्ट कमिटी आमी नॉमिनेट करतले. एक्सपर्ट कमिटी पयलीं 16B नाशिल्ली, आनी हे 16 एक्सपर्ट कमिटीचे जाल्या उपरांत ते जेन्ना बोर्डान येतले तेजे नंतर ते म्हणजे ऑटोमॅटिकली ते 60 डेज. सो बेसिकली स्पिकर सर म्हाजें इतलेंच मत आहा की सगळे बिलान बरयल्लें आसा. आनी हांव एक सांगता की खंयचेच लेजिस्लेटर, खंयचेच आमदार आपापल्या एरियान तुमी केन्ना केन्ना कितें आसता की कोण सांगता की तें बंद जावंक जाय, बंद जावंक जाय मागीर कायदेशीरूच करूं शकता बंद. म्हाका जाय म्हणून हांव तें बंद करूं शकना. आयज पयर आमी रोहनाचे पंचायतीन कितें तरी विशय आसलो, हांवें तांकां सांगलें कितेंच घालूं नाका म्हणून धाडून दिया की पंचायतीक सजेशन दिवन दी. पंचायत सजेशन दिल्यार मागीर आमी विचार करुया तेजेर, घाई कांय ना कितेंच करपाक. आनी म्हणूनच तुमकां सांगता की सगळ्या मेंबरांक सांगता की तुमचो पॉयंट्स हांवें नोट केल्लो आसा. बाब कार्लुसान सांगलेलें आसा फ्रॉम लिगल पॉयंट ऑफ व्यू. हियर एवरीबडी वॉन्ट्स टू गो टू कोर्ट, सो यू कॅनॉट स्टॉप एनीबडी. इट्स एवरीबडीज रायट, यू कॅन चॅलेंज एनीथींग यू वॉन्ट. वॉट इज द प्रॉब्लम? But at the same time, if we are correct in what we do, and if we have a judicious method of doing things, we can move forward. Thank you, Speaker. फुडें वचया न्ही, फुडें वचया. Because sir, म्हाका दिसता मंत्रीन आन्सर सारको दिला. सी दॅट आमी स्पेसिफिकली विचारलें की आतां सगळे गुंडायते. आतां जेन्ना दिगंबर बाब हिंगा आहलो त्या वेळार काँग्रेसाचो सरकार आहलो. अकॉर्डिंग टू हिम तेणें सगळे पंचायती बी कन्सिडर केल्ले, सारकें जाल्लें तो म्हणटा. And it was sent to a proper channel. I think Honorable Minister was also a minister in the cabinet at that time. Speaker sir, one second. Now, 16B जेन्ना येयलें, इतलो गोंयभर बोवाळ जालो, डिस्ट्रॅक्शन जाता. आतां he says that it is sub judice. And Honorable Minister should tell us very clearly
very simple. जे 39A आहा, how is it different from 16B? Because, why is it not the same? Speaker sir. लोकांक तेच दिसतले. That's- लोकांक like clarify very clearly. No, no, See, लोकांक- way verification is to be that's a different no. subject. But how is this different from 16B? Speaker sir. And one- हे 7,000 application जी आहली, ही 7,000 application, will they be considered? Is this another backdoor entry type of a thing? Because, Will they sir, be considered? Speaker sir, in short, Yuri is an educated legislator, young legislator. ताका हांव एक सांगूंक सोदता ऑपोजिशन लिडराक की हांगा आमी एक्सपर्ट कमिटीचे आमी फॉर्मेशन केल्लें आसा. ते एक्सपर्ट कमिटी प्रत्येक एप्लिकेशनचे हे जे 17B 16B ते आयजचे दिसान ना. त्यांनी पैसे दिल्यार बी ते सरकार गरज पडल्यार रिफंड करतले, आमकां काही संबंध ना. 17B ना? 16Bचे उलयता हांव. ना 17B 17B ना, आनी तुवें नवें सेक्शन हाडटा जाल्यार हाडुया, आतांच पास करुया. मेन म्हणजे कितें आहा, 16Bचे जो विशय आहा तो वेगळो विशय आहा. आयज 39A येता, 39चे अंडर आमी एक्सपर्ट कमिटीच्या माध्यमांतल्यान आनी जे कितें गॅप्स आशिल्ल्यो इन 16B ते गॅप्स आमी वेगळ्या तरेन आमी इनकॉर्पोरेट वेगळे मेकॅनिझम्स खंयच स्पीकर सर बफर झोन, कॅटल पॉइंट, सॉल्ट पॅन्स हे सगळ्याचे केसूच आमी फुडें धुकलूंक शकना. खंय NDZाचो विशय आसल्यार आमी व्हरूंक शकना. हे पयलींच थरलेलें आसा. हेजें रूल रेग्युलेशन जेन्ना फ्रेम जातले ते येतले नोटिफिकेशनान. आनी हे सगळे गोश्टी जर आमी सारके जुडिशियसली पळयल्यार ऑटोमॅटिकली म्हाका दिसता की हे सेक्शन योग्य तरेन चलूं शकतले आनी लोकांक जें कितें गरजेचें आहा, लोकांक जो न्याय दिवपाचो आहा, हे योग्य तरेन आमी फुडें व्हरपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. विरेश बोरकर एक जस्ट विरेश बोरकर मागीर विरेश स्पीकर बोरकर. सर, स्पीकर सर, जे आता तुका विषय सांगपा आसा हांव विशय सांगता. जो मिनिस्टरान आपणाच्या वाद्यान सांगलेलें आसा, भाशण दिल्लें आसा, खूब बरें दिसता, आयकोपाक खूब बरें दिसता. पण इन प्रॅक्टिकल जें जावपाचें आसा, आतां झोन चेंज जातली, ती झोन चेंज बोलत्या जातली. स्पीकर सर, हेज्या पयलू आमी स्पीकर सर स्पीकर सर म्हाका विचारपाक जाय मिनिस्टराक, मागीर उलोवनी आपणाक जाय ते उलोवनी, हांव आयकता, उदोवच्यान आयकतालो. आतां झोन चेंज हे TCP एक्ट आसा, प्लॅनिंग एक्ट आसा, हितून रिजनल प्लॅन आसा. चॅप्टर 3 रिजनल प्लॅनान सगळे सेक्शन्स आसा. सेक्शन 9 आसा, सेक्शन 10 आसा, सेक्शन 11 आसा. आतां हांगा कितें म्हणटा की मॉडिफाय करता म्हणटा आमी. आतां फॉर एग्जाम्पल आतां मिनिस्टरान सांगलें की ऑर्चर्ड लँडान खूब जाणांनी घरां बांदल्या आनी कितें सो एंड सो. म्हटल्यार आयज अशें जाल्लें आसा गोंयांत की जे ऑर्चर्ड लँड, जे काजूची पिकां आसा, आमी उगयता थंय झाडां आसा डिफरंट प्रकारची, स्पेसिफीक सांग. ते जमनीन आमचे जितलेशे जनवरां आसा. कालूच जे मुखेलमंत्र्यान आमच्या प्रायम मिनिस्टराक एक बूक गिफ्ट केलो, वायल्ड गोवा म्हणून. वायल्ड गोवा आयज खंय येता, आतां तुमी पळयता सगळ्याक वायल्ड गोवा आसा, सगळ्याक जनवरां जीं आसा ती गांवांनी येयल्लीं आसा. आनी अशें समज झोन चेंज जाले नाल्यार फुडली पीक आमचें कांय उरपाचें ना. हे स्पीकर सर, ह्या तुमच्याय वाठारान लागता, म्हाज्याय वाठारान लागता, तेज्याय वाठारान लागता, सगळ्या वाठारान लागता स्पीकर सर. आनी हो प्रूफ आसा, कित्याक हेज्या पयलू मिनिस्टर खूब कितें सांगता, आमी बोर्डाक घालतले, बोर्ड आपणाक जाय तशी सेटिंगां करता, आनी जाय तशें जे दोंगर आसा ते काबार करून येता. आयज अशें जाल्लें आसा, बिल्डर लॉबी हे बारीक समाजाचे म्हणटा, कांयच बारीक समाजाचे ना, व्हडले बिल्डर लॉबी आसा, ते जाय तशें दोंगर घेता, जाय तशी कन्स्ट्रक्शन करता, कन्वर्जन जाता आनी जाय तशी बांदता. कन्स्ट्रक्शन आनी इतलें एक्सपेन्सिव्ह, सगळ्यांकूच म्हारग, इल्लोसो जागो घेवपाक परिस्थिती ना. स्पीकर सर, हो आयज सद्याक गोंयांत जी हे आयज हाडला 39A, गोंय काबार करतले, गोंयकारांक काबार करतले, गोंय उरपाचें ना फुडलें. आयज मिनिस्टर जो आसा आनी ते म्हणटा तो 39 MLAs आसा, हांव सगळ्यांक उलो मारता, फुडले पिकेचे फुडें कितें जातलें ते आयज आयकून घेवपाचें आसा. हो जो अमेंडमेंट आसा फाटीं घेवपाक जाय. सगळे उलयले तांच्यान अमेंडमेंट फाटीं घेवपाक जाय स्पीकर सर. मूव फॉर पासिंग. गोंय विकपाक आसा हे सेल आसा, ऑन सेल ओपन मार्केट केल्लें आसा. ऐकून घेऊ दी. हे ओपन मार्केट जाल्लें आसा स्पीकर सर. फाटीं घेवपाक जाय अमेंडमेंट. गोंय कशें काबार जातलें ते, प्रत्येक कडेन काबार जाला. आयज एनडीझाडान जाय तशी कन्स्ट्रक्शन करता, आमदार जाय तसो लँड फिलिंग करता. डिपार्टमेंटाचो ड्राफ्टमॅन रॉंग रिप्लाय दिता, रिपोर्टान रॉंग रिप्लाय दिता. डिपार्टमेंटाचो ड्राफ्टमॅन मिनिस्टरान सांगचें, डिपार्टमेंटाचो मिनिस्टर प्रॉपर्टीन इनलिगल लँड फिलिंग जाली, 19 मीटर लँड फिलिंग, ते पासिंगाक घ्या, 3600 जाली. आनी कितें आमी विश्वास दवरपाचो? प्रश्न असो आसा, विधेयक विचारान घेवचें. आमी
जेका मान्य आसा Okay, ते sir. ताणें हय म्हणचे वोटींग मागता हय हय मान खंयचे? जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचे अरे ना आमकां मान्य ना आमकां मान्य ना ताणें सांगलें मरे पावपाक जाय लोकांक आं Hey, no, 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 no. How it is passed? कितें पास Go for स्पीकर a vote of सर count. गोयानु फुडें वचून पळा हय जायते. म्हणटाचे स्पीकर सर वोटींग हे किती झाले स्पीकर स्पीकर सर वोटींग जावचे Voting मागला मरे. स्पीकर सर You have to vote for the demand voting at that time, not now. स्पीकर सर बायपास मान्य करपाक आसताना हय म्हणचे शकना वोटींग जावचे वोटिंगाक Voting मागील आमी. We go for a vote of count. ना जालें म्हणजे. We were, it was under consideration, no? It was under consideration. फुडें वता आतां हांव विधेयक कलमार सभागृहांत सादर करपाक विधेयकात दुरुस्त्यो नात प्रश्न असो आसा कलम 2 कलम 3 कलम 1 अधिनियम सूत्र आनी प्रदीर्घ मथळ्याचो विधेयकाचो भाग जावचो काय कितें जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें कलम 2 3 1 अधिनियम सूत्र आनी प्रदीर्घ मथळ्याचो विधेयकाचो भाग जाल्यात शार आनी नगर नियोजन मंत्र्यांनी आतां विधेयक मानून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो Sir, I request to move the bill number 7 of 2024, the Goa Town and Country Planning Amendment Bill 2024 be passed. प्रश्न असो आसा विधेयक मानून घेवचें जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें घे मरे तूं वोटींग घेवपाक कितें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें हे घेतले रे हय म्हणटा हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें गोंय शार आनी नगर नियोजन दुरुस्ती विधेयक 2024 मान्य जालें अरे गोवा मोटर व्हेकल टॅक्स अमेंडमेंट बिल 2024 अरे हे किती गोवा मोटर स्पीकर सर येरादारी मंत्र्यांनी विधेयक विचारान घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर जावपा ना विधेयक येरादारी मंत्री ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर येरादारी येरादारी मंत्र्यांनी विधेयक विचारान घेवपाचो प्रस्ताव Speaker sir, येरादारी voting घ्या मंत्र्यांनी तुम्ही. येरादारी Voting मंत्र्यांनी घ्या, no problem. येरादारी मंत्र्यांनी ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर येरादारी मंत्र्यांनी विधेयक विचारान sir. घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो I request to move that bill number 8 of 2024, the Goa Motor Vehicle Tax Amendment Bill 2024 be taken into consideration. प्रश्न असो आसा विधेयक विचारान घेवचें जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें विधेयक विचारान घेवपाचो प्रस्ताव मान्य जाला स्पीकर आतां हांव स्पीकर सर येस हांव आतां Because, sir, I विधेयक सभागृहांत I सादर request to करपाक move that विधेयकात bill दुरुस्ती number 8 of 2024, the Goa Motor Vehicle Tax Amendment Bill 2024 be passed. स्पीकर सर डिस्कशन मागला कलम 2 Speaker, sir. अधिनियम सूत्र आणि स्पीकर सर विधेयकाचो भाग जावचो काय डिस्कशन मागला स्पीकर सर स्पीकर सर मान्य आसा ताणें हय म्हणचें स्पीकर सर मान्य ना Speaker, ताणें ना sir. म्हणचें हय म्हणटाचें म्हणणें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें Speaker, sir. म्हणणें मान्य जालें स्पीकर सर डिस्कशन मागला मोटर व्हेकल ऍक्ट कलम 1 अधिनियम अरे, सूत्र Speaker, sir. विधेयकाचे भाग जाला येरादारी मंत्र्यांनी आतां विधेयक मानून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर Because I move that bill number 2024-8 of 2024 Motor Vehicle Tax Amendment Bill be passed. प्रश्न असो आसा विधेयक मानून घेवचें जे काय मान्य आसा ताणें हय म्हणचें काय मान्य ना ताणें ना म्हणचें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें हय म्हणटाचें म्हणणें जालें गोंय मोटार वाहन कर दुरुस्ती विधेयक 2024 मंजूर जाला गोवा लँड यूज रेग्युलर अमेंडमेंट बिल चीफ मिनिस्टर मुख्यमंत्री विधेयक मानून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो Sir, I request to move that the bill number 4 of 2024, the Goa Land Use Regulation Amendment Bill 2024 be taken into consideration. प्रश्न असो आसा विधेयक विचारान घेवचें जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें विधेयक विचारान घेवपाचो स्पीकर सर
मान जालात. स्पीकर सर हांवें दामला आतां हांव अरे हांवें दामला येस आं उलयतात. स्पीकर सर हे GST बिल जे हाडलां हे GST बिलाचेर हे लँड यूज तू आनी खंय उलोवंक लागला लँड युजाचेर उलयता हांव रेव्हेन्यू ओके हय, म्हळ्यार तो GST बिल लागलो उलोवंक. एज्युकेशन मरे एज्युकेशन मागीर उलयता लँड यूज एज्युकेशन टेनंटेड प्रॉपर्टी फॉर एज्युकेशन मागीर रे हय हय अरे तेच 18K बरोबर प्रॉपर्टी फॉर हां येस सर उलयतात. टेनंटेड प्रॉपर्टीज अरे हे बिलां वयतली इन्स्टिट्यूटांक तुमची. दिवपाक हे अमेंडमेंट हाडिल्लो आहा अरे आतां ही बिलां वयतली मरे स्पीकर सर तू आतां फुडें गेला आमी कितें करतली ही बिलां वयतली तुमची स्पीकर सर हे जे बिल हाडलां हे बिलान टेनन्सी येस कायद्या प्रमाणे एग्रीकल्चर टेनन्सी फक्त असेल त्याची जमीन म्हणल्यार टेनंट इज द डीम्ड ओनर ताका कित्याक दिल्ली आहा ती ताका दिल्ली आसा फॉर द पर्पज ऑफ एग्रीकल्चर स्पीकर सर एक गोरक्षवाडी म्हणून जजमेंट आहा बाब फेर्दीन रिबेलाचो गोरक्षवाडी वर्सीस आखे बाईश रेजिडेंट असोसिएशन कुडतरकार रियल इस्टेट वर्सीस आखे बाईश रेजिडेंट असोसिएशन थंय क्लियर कट जजमेंट आसा की टेनंटेड जमीन कन्वर्ट करूंक मेळना हांगा 18K अंडर जेन्ना जमीन एज्युकेशनल इन्स्टिट्यूटांक दितात म्हणल्यार तूं झोनींग विश्वजीत राणेचे डिपार्टमेंटाच्या अंडर ते इन्स्टिट्यूशनल झोन जातलें इन्स्टिट्यूशनल झोन टेनंटेड जमीन करूंक लिगली मेळना ताजेर जजमेंट जाल्ले आहा एक जजमेंट जाल्लो आहा हायकोर्टान आनी म्हाका दिसता एक जजमेंट वयरूय जाल्लो आहा न्ही वयरूय एक जजमेंट जाल्लो आहा सो हाजेर हो पार्ट तुमी मातसो पळोवचो आय एग्री दॅट यू वॉन्ट दॅट एज्युकेशनल इन्स्टिट्यूट्स हॅव टू गेट अ प्लेस फॉर एग्जाम्पल मडगांवां आमी इंटिग्रेटेड कॉम्प्लेक्स करुया म्हणटात कित्याक म्हणटात कित्याक थंय ट्रॅफिक जॅम जाता जागो ल्हान आहा सो तांकां एक नवो जागो मेळपाक जाय पूण ते जाग्यार अजून कांय जायना आमी रिजोल्युशन पास केलें उल्हास तुवेंकरान तें थंयच उरलां आतां आमचो डिमांड कितें आहा की एज्युकेशनल इन्स्टिट्यूटा खातीर जर टेनंटेड जमीन दिली ताजो मिसयूज जालो जाल्यार तूं कितें करता पॉयंट येता मिसयूजाचो सेकंड लिगली टेनेबल आसा काय कितें हे मातशें एग्जामीन कर वेदर इट इज लिगली टेनेबल टू कन्वर्ट एग्रीकल्चर टेनंटेड लँड फ्रॉम टेनन्सी दॅट इज एग्रीकल्चर झोन टू इन्स्टिट्यूशनल बिकॉज इवेंच्युअली इट विल बिकम इन्स्टिट्यूशनल आय एम नॉट ओपोजिंग द इंटेंट ऑफ द बिल I am only speaking about the legality. हो पॉयंट इम्पॉर्टंट आहा आनी हाजेर इश्यू जावपाक शकता कित्याक ही भाऊसाहेब बांदोडकराची कसेलची जमीन टेनंटाक दिल्ली कसपाक कन्वर्ट करपाक न्ही हे क्लियर कट ताजेर फेडरीन रिबेलाचो जजमेंट आहा स्पीकर सर आमदार बाब विजय सरदेसाय हांणी कन्सर्न जो रेज केला पळय न्ही तो लिगली आमी चॅक केला आणि त्यानुसारूच हे बिल हाडलां ते बिलाचें इंटेन्शन क्लियर आसा की आतां पर्यंत जे टेनन्स आशिल्ले डिक्लेअर्ड टेनंट तांकां जेन्ना गव्हर्मेंट प्रोजेक्ट येता तेन्ना ताका फेर कॉम्पेन्सेशन मेळचें दीस इज द इंटेन्शन बट वी हॅव चॅक्ड इट गव्हर्मेंट प्रोजेक्ट फेर कॉम्पेन्सेशन बरें हांव कितें म्हणटा फाल्यां लँड यूज ना फाल्यां हांव एक एज्युकेशनल इन्स्टिट्यूट म्हाका तुवें ग्रांटीन एड परमिशन दिलां बरोबर तो अरे सोडा तेका तो वयतलो अरे म्हाका फोडलो तुमी तो फोनार उलयता पळय अरे उलया स्पीकर सर जेन्ना हांव म्हणटा तो पॉयंट कितें की म्हजें एक एज्युकेशनल इन्स्टिट्यूशन आसा ओ ग्रांटीन एड आसा ना जाल्यार हांव एक लेट से IB स्कूल घालूंक सोदतां वेरीन आय एम नॉट टेकिंग ग्रांट फ्रॉम यू I am applying that I should be XYZ is the tenant. He is willing to sell it to me.
and I am asking you to convert my land, that land from agriculture tenancy to institutional. हे जावंक शकता काय म्हणटा हांव legally? हो आमी कायदो पास करूंक शकता, but this can conflict with a judgment given by the High Court. This is a point that you should examine. No, I'm not contesting the intent of the bill. It is true. I'm not contesting Once the above amendment is done, the tenanted land can be used for the public purpose for any government project. Public purpose जायना न्ही तो. म्हजो अरे स्कूल हांव घालता. Educational institute न्ही. The private institute. Also educational institute. बरें पळय चॅक कर. Educational institution म्हणजे हा प्रायव्हेट. हांव वता थंय आनी एग्रीकल्चर टेनन्सी तूं म्हाका विकता. प्रायव्हेट जावचें ना. That part I'm asking you. जाता जाल्यार बरें आहा. आमकां इशू आसा जो. ना गव्हर्मेंट न्ही रे आसा रे. इन्स्टिट्यूट म्हणून आहा रे. स्पीकर सर, आम्ही तितून स्पेसिफिकली एड्युकेशनल इन्स्टिट्यूट म्हणून ऑलरेडी घातलेले आसा. हय ना म्हणून म्हणटा हांव प्रायव्हेटूच जाता ते. ना Nilesh, what I'm trying to say is that the legality eventually what will चेक केल्या. चेक केल्या. चेक केल्या बरें आहा, पूण अदरवायज फक्त हो इशू येतलो. कोणूय जर कॉन्टेस्ट करता न्ही, दे विल से ही टेनंटेड जमनीचेरूय तुमी आतां दोळो घालो म्हणून. ही चार्ज ना अशें येतलें रे. दीस इज वॉट आतां तो म्हणटा पळय, तो म्हणटा कोर्टान येतलो, येतलेंच 39 कोर्टान वतलो म्हणटा. ही इज रेडी फॉर दॅट. सांग सुशेगाद उलयता. तो म्हणटा तो. Somebody will go in court on this also. अरे वचें करता. माईक. हो प्रश्न हाजे पयलीं एसेंब्लीक आयिल्लो. स्पीकर सर, सगळ्यांत पयलीं हायकोर्टाचो जजमेंट जालो की टॅनंटेड लँड कॅनॉट बी कन्वर्टेड म्हणून आसा. ताज्या फाटल्यान सुप्रीम कोर्टाचो रिएफर्म केला आनी एका केसी की टॅनंटेड एक्सेप्ट फॉर पब्लीक पर्पज असो शब्द आहा तो. ना पब्लीक पर्पज म्हणजे फाल्यां गव्हर्मेंटाक कितें जाय, कलेक्ट्रेट बांदपाक जाय, एज्युकेशनल इन्स्टिट्यूट बांदपाक जाय. इफ गव्हर्मेंट इज कन्स्ट्रक्टिंग देर शूड नॉट बी एनी प्रॉब्लेम. बट इफ यू आर अलाविंग सम प्रायवेट टू एक्वायर देन देर विल बी ए प्रॉब्लेम. ते मातशें तुमी लिगली एक्झामीन करचें अशें म्हाका दिसता. आमी गोवा लँड यूज रेग्युलेशन एक्ट 1991 आहा पळय न्ही, गोवा एक्ट नंबर 3 ऑफ 1991, तितून रिप्लेसमेंट करता हो. प्रायवेट इन्स्टिट्यूशन ते आमी इन्क्लूड करता. सो वी कॅन यूज. तोच इशू ना. It can so happen that the private institution is also public purpose. It can be. It is true. Educational institution. To grant कित्याक दिता? कित्याक public. It is a public. It could be. purpose. Examine that part. That's what I'm saying. एक्झामीन करा तुम्ही लिगली. एक्झामीन केलाय. स्पीकर सर पास करचे. पुढे वचया. प्रश्न असो आसा, विधेयक विचारान घेवचें, जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. हय. जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटा मान्य जालें. विधेयक विचारान घेवपाचो प्रस्ताव मान्य जाला. हांव आतां विधेयक कलमवार सभाघरांत सादर करतां. विधेयकात दुरुस्ती नात. प्रश्न असो आसा, कलम 2, कलम 1 अधिनियम सूत्र आनी प्रतीक मथळ्याचो विधेयकाचो भाग जावचो काय कितें? जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. हय. जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. कलम 2, 1 अधिनियम सूत्र आनी प्रतीक मथळ्याचो विधेयकाचो भाग जाल्यात. मुख्यमंत्र्यान आतां विधेयक मानून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Sir, I request to move that Bill number 4 of 2024, the Goa Land Use Regulation Amended Bill 2024, be passed. प्रश्न असो आसा, विधेयक मानून घेवचें, जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. हां. ऑनरेबल CM लास्ट असेंब्लीन हाडलेले गोवा व्हॅलिडिटी टॅक्स बिल जे लोकां खातीर बरें करपाक, म्हणजे ते व्हॅटाचे रिजिमांतले जे वस्तू आशिल्ल्यो पेंडींग आशिल्ल्यो त्यो काबार करपाक. आतां GST येयला स्पीकर सर. म्हणजे रे तूं खंयच्या उलयता रे? हे पयलें जाऊ ना. सॉरी. प्रश्न असो आसा, विधेयक मानून घेवचें, जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. गोंय जमिनीचो वापर दुरुस्ती विधेयक 2024 मंजूर जालात. गोंय महसूल वस्तू आनी सेवा कर दुरुस्ती विधेयक 2024. मुख्यमंत्री विधेयक मानून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. CM.
Sir, I request to move that Bill number 9 of 2024, the Goa Goods and Service Tax Amendment Bill 2024, be taken into consideration. प्रश्न असो आसा विधेयक विचारून घेवचें जेका मान्य आसा ताणें हां येस हे विधानसभेक जे वॅट म्हणटा पळय हे केन्ना बंद जाले स्पीकर सर आनी GST रिजीम येयलो ऑनरेबल CMचे विचार बरे आसा स्पीकर सर आनी ते फाटल्यानूय तेन्ना हाडपाचो मुद्दो जो आशिल्लो तो बरो आशिल्लो म्हाजें इतलेंच म्हणणें आसा स्पीकर सर की हे त्रुटी हे परतून 192 डेज वाडोवपाक फ्रॉम 90 डेज टू 192 डेज मागीर परतून फुडल्या असेंब्लीन परतून 192 टू 200 डेज अशें कित्याक जावपाक जाय स्पीकर सर वी आर अ वेलफेअर स्टेट आनी जे डिस्प्यूट जे आसता हितून म्हाका दिसता कोणाक तरी एक कमिटी करून जे CMन जर तांकां लक्ष घालपाक दिलें. स्पीकर सर हांवें हेजें बील मांडलां गोवा गुड्स अँड सर्वीस टॅक्स तूं वॅट सांगता वॅटाचें ताज्या उपरांत आं कॅसिनोचें बील तेंच सांगता तूं दुसरो उलयता मागीर तूं आयकून तरी घे न्ही हय प्रश्न असो आसा विधेयक विचारान घेवचें जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें हय जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें विचारान घेतो कन्सिडरेशन हां म्हण स्पीकर सर हें जें बिल 10 ऑफ 2024 गोवा गुड्स अँड सर्वीस टॅक्स अमेंडमेंट बिल हें बिल कितें म्हणटा हें बेसिकली अशें म्हणटा की 28% जी काजिनोन वता तो मनीस ताका ग्रॉस गेमींग रेवेन्यू म्हणटा तो थंब रूल जो आसा जगभर तो ग्रॉस गेमींग रेवेन्यूचो कायदो लागना हांगा तुवें जे पयशे घेतले ताजेर तुका 28% लागलो तूं फायनली कितले पडते व्हरून दिता कितले काजिनोक प्रॉफीट जाता तें कांय पळयना स्पीकर सर हाजेर हांवें वाचलां ते भशेन बाब मोविन गुदीन जो GSTचे कावन्सिलाचेर आसा ताणें हाजो सारको खर विरोध केल्लो आनी ताणें म्हणिल्लें की गोंयान फक्त गोंय आनी सिक्कीम म्हणटा ते फक्त 2 प्रदेश आहा जंय काजिनो इंडस्ट्री चलता आतां आनी कोण बोलतेच खंयचे UPचो फायनान्स मिनिस्टर गट आहा की आपल्याक काजिनो नाका आनी कितें नाका म्हणून तो हें बील हाडूंक लायता अशें हांवें पेपरार वाचिल्लें आहा मुख्यमंत्र्यानूय आपूण निर्मला सितारामना कडेन उलयतलो अशें म्हणून एक पेपरार आयिल्लें आहा हांवें पळय म्हजे कडेन स्टेटमेंट आहा सो म्हाका अशें दिसता स्पीकर सर कोंकणीन आमचें म्हणणें आहा की नाक दामून तोंड उगडें करप म्हणटा पळय तशें जाल्ली खबर ही की खरें मनांतल्यान मुख्यमंत्र्याकूय तें नाका मोविन गुदिनाकूय तें नाका पूण तें करचें पडटा आतां पयर सुदीन ढवळीकारान कशें म्हणलें आरे म्हाका तें करचें पडटा ते सांगतात तशी खबर स्पीकर सर ही हें कितें ग्रॉस गेमींग रेवेन्यू म्हणटा तो थंब रूल सगळे जगाक चलता ऑल ओवर द वर्ल्ड पूण गोंयान कितें आहा गोंयान आमचो नवोच कायदो रिजल्ट असो जावपाक शकता स्पीकर सर हांव जेन्ना मनोहर पर्रीकाराच्या सरकारान आशिल्लो आनी आमी तेन्ना एक मॅनिफेस्टोन पॉयंट घालिल्लो की काजिनो काडप हांगाचे रिवर मांडवीचे आनी ते काडून मोपा घालप म्हणून तेन्ना एक आमचो चीफ सेक्रेटरी आहलो कोण तो धर्मेंद्र शर्मा ताणें स्पीकर सर म्हाका आपोवन मेळ्ळो तो म्हणटा तूं कित्याक करता वायर यू किलिंग द मॉडल स्पीकर सर एक मिनिट हांव एकूच मिनिट सांगता तुजें मातशें कन्फ्युजन आसा तूं जें म्हणटालो पळय न्ही दॅट इज नॉट कमींग अंडर दीस बील ओके न्ही this is directly, it is an according to the amendment were made to the Central GST Act 27, it is an provide clarity on the taxation of casino, horse racing and online gaming. 28%. Same sir, it is online gaming, online Speaker sir, तेंच तें अरे बाबा कितें एडवायस करू नाकात तुमी वाचना आशिल्ल्या भशेन करतात मरे स्पीकर सर हो व्हडलो इश्यू काजिनोचेर जितले आमी कोंत आहा आमी एक्सेप्ट हें करूंक जाय की काजिनो इंडस्ट्रीचे शिवाय हांगा तुमचें टुरिजम चलूंक शकना स्पीकर सर आज पॉयंट कसो आहा की हे वयल्यान आदेश आयला आनी हे हांगा बील हाडला हांगा द चीफ मिनिस्टर हिमसेल्फ हॅज बीन ऑपोज टू दीस बील द मिनिस्टर हू इज मेंबर ऑन द GST council has opposed it vehemently opposed it in the GST council that's what I've read and Goa and Sikkim are the only states अशें धरया की हें जावन आमची काजिनो इंडस्ट्री कॉलॅप्स जाता आनी खंयची तरी स्टेट घेता हांवें आयकलां मुंबय ते करूंक सोदता म्हणून कायदो मुंबय कायदो करूंक सोदतात ते टू से की सगळे गोंयांत कित्याक वता काजिनो खातीर वता चल आमी काजिनो थंय करया म्हणून सो स्पीकर सर म्हाका दिसता हें ताकतिकेन केल्लें बील हें तुमी सिलेक्ट कमिटीक धाडा
डबल इंजीन वापरा. काल तुम्ही प्रधानमंत्र्याक सांगूं येता आशिल्लें मे बी विकसीत भारतान तें येना, पूण विकसीत भारत म्हळ्यार अशें न्ही की कितें आसा तें बंद उडोवपाचें, तेंय जायना. हांव ओपोजिशनान आसून एक्चुअली खरें हांवें सपोर्ट करप तुमकां हाजेर की काजिनो बंद उडोवया म्हणून, पूण हांव तें करना कित्याक एक टायमार हांवूय थंय बशिल्लो. सो एक रिस्पॉन्सिबिलिटी मनशाक आसपाक जाय. आनी इकॉनॉमी कशीय आसली जाल्यार इकॉनॉमी आज तांचेर थोडी आसा. यू कॅनॉट से रूल आउट दॅट काजिनोज आर नॉट एडिंग अवर इकॉनॉमी. So therefore, I think the sentiment of the House will be that this type of a bill is completely an injustice. It will go to the court. It will be struck down. The legal sanctity of this bill is zero because it does not stand the test of law, neither here nor anywhere. Gross gaming revenue म्हणटा तो thumb rule आहा आणि तो thumb rule सरकार इग्नोर करता. इतलोय ना आनी इतले लायट घेता फायनान्स डिपार्टमेंट की मुखेलमंत्र्याक ब्रीफ पसून सारकें करना खंयचें बिल खंय आयलां तें. सो स्पीकर सर म्हाका दिसता हाजेर मातशें सिरियसनेस आसूंक जाय. हें एक्चुअली तुमच्या सायडींतल्यान उलोवंक जाय, मोविनान हें उलोवंक जाय आसलें. मोविनाचें हांवें उलयलें म्हणून मोविनान म्हाका थँक्यू म्हणूंक जाय. एनिवे थँक्यू स्पीकर सर. स्पीकर सर, जें बिल हाडलां बेजिकली गेले ते विधानसभेन आमी एक मुद्दो घातलेलो that there is a loss to the state exchequer as per the finance ministry of 10,000 crores. And at that time, the honorable chief minister हांवें सांगलोलें हेजेर आमकां उत्तर दी म्हणून. स्पीकर सर, first of all, the honorable chief minister needs to explain ki why was there a delay in causing this amendment to the Goa GST. And when amendment was brought in first central, ek engineer had brought it in 1st October, why was there a delay on the part of the state government? Number two, Speaker sir, how is this amendment going to benefit the state exchequer? State kit benefit जातलो. Number three, from which date will this GST be recovered? Retrospective or prospective? From which date? Because this has said from September 2017, first June 2017 on. So will this be retrospective or prospective? Speaker sir, Jenna, by the new amendment, we also want to know how much amount the Honorable Chief Minister needs to tell us is receivable from these casinos. Kitle koti? 10,000 koti je sangtale. Speaker sir, now if this casino fail to pay this GST, will the Honorable Chief Minister review their license if they fail? Speaker sir, Magadista, this government has issued notice. Have you? Anta jenna ek engine sangta ki 10,000 koti che हे झाला म्हणून. They were given time to go to court. But when this issue was raised on the second day, आम्ही हे विधानसभेत मांडलोले की 10,000 कोटीचे ओ घोटाला म्हणून. आणि who's protecting this casino lobby? Speaker sir, जे म्हाका दिसता मुखेलमंत्रीन आन्सर दिवपाक जाय कितलो amount is receivable, is expected to be received from to the state exchequer. This is a very important issue. आणि म्हाका दिसता जे आज एक गोंयचे म्हाका दिसता एक नांव पाड जाता की कसिनो हे बंद जावपाक जाय. स्पीकर सर, मुखेलमंत्री सदां कितें म्हणटा, काँग्रेसीन हाड म्हणून. अरे तूं बंद कर, हांव सदांच म्हणटा बंद कर. तुका लोक सल्यूट करतले, बंद कर. अरे हे अरे तूं सी let me speak, you cannot speak, I'm on my feet. स्पीकर सर, हो मिनिस्टर थिंगा कसिनो फेवरान गेल्लो, हो पसून आहा तो फेवरान गेल्लो. आतां स्पीकर सर, हिंगा भुरगे इतले इनोसंट भुरगे. स्पीकर सर, I am on my feet. I am on my feet. Speaker sir, let me sit. Let me talk. आज it is a very serious issue. जेन्ना आमी issue काडटा about this casino, जेन्ना ऑनलायन गॅमलिंगाचोय केलो, त्या वेळार I told the honorable chief minister that there is a innocent भुरगे मोताय. गोंयकार इनोसंट तुवें बंद केला काणकोण, हांवें तूं कॉंग्रॅच्युलेट केल्लो, हें ऑनलायन तुवें बंद केल्लें. आनी कुंकोळच्या गांवांत तुवें मुखेलमंत्रीन बंद केलां, दुबाव ना. हांवें जेन्ना मागलोलें बंद जालां. बट आज स्पीकर सर, दुसरे कडेन गोंय घडटा. आनी जेन्ना आमी म्हणलें हें जे हेडक्वॉर्टर फातोर्डांतल्यान चलता, हेजेर कितें इन्क्वायरी तुवें केला, कोण चलयता तें, हे ताबडतोब करपाक जाय. जे ओपन आनी क्लोज करताले तेच मनीस चलयताय. हांव माननीय मुख्यमंत्री सांगता, दिस इज अ सिरियस इश्यू. Let us not play with the lives of the people. And what you kindly tell us that how much is expected as revenue and whether this is prospective or retrospective. Yes. I want to put didn't take your name. I said a minister. I didn't take your name.
Are, I didn't take your name. Pointed out a finger I to didn't me. take Just your sit name. down. I am I on my didn't take legs. your You name. Please sit down. Speaker sir, आता तो म्हणटा ते प्रमाणे कसिनोचेर तो एगेन्स्ट उलयन हांगा दाखयता लोकां पासत ताका खबर आहा लोकसभा इलेक्शन येवपाचें आहा म्हणून. Because sir, No, please sit down. Loksabha I am Jenu, on my legs. I am speaking I am from on my day legs. one. You please sit down. I am speaking from day one. Leader of position. I am please sit speaking down. from day one. You Leader don't of say it's a position, Lok Sabha not thing. opposition. Leader of position of opposition. Please sit down. Speaker sir, ताका हांव एक सांगपाक सोदता, तो जे कसिनोचेर उलयता, कसिनो कोणे हाडले गोंयान? तू हल्लो मरे, तू हल्लो मरे. 10 हाडले तुम्ही. अरे काँग्रेसीचे 10 जे मंत्री आशिल्ले नाही, तुवें कितें बंद केलें ना? तुवें कितें बंद केलें ना? बोस रे, बोस रे. मागीर बोस रे. मागीर बोस रे, बोस रे, बोस रे. स्पीकर सर, तो पळय म्हणटा न्ही, इट अमाउंट्स टू एक भुरगें जल्मान हाडटा आनी मागीर ते भुरगें ताका दिसता ते सारकें ना, मातशें डिफेक्ट आसले भुरगें जाले वा कितें ते बऱ्या पडना, ते भुरग्याची कत्ल करपाची ती गश्ट आज कसिनोची जाल्ली आसा. कितें हांव सांगता, आज कसिनो इंडस्ट्रीचेर म्हाका खबर आहा फ्लायट सुद्दां रिकाम्यो येता. म्हाजे कडेन एअरलायनवाले उलयल्ले आसा. हॉटेलां फर्स्ट टायम हे पाटी नोव्हेंबर डिसेंबर आमी वेगळी वेगळी कार्डनां दिता. लोक हांगा कसिनो लागून येताले आनी ते फक्त कसिनो लागून येना. With casino is connected entertainment industry. The best of artists perform on the ships. People come specially for that with families. Tourism tejer uplab asa. Ponje is a vibrant city, now capital city, because of the casinos. Falyantori casino gele kide जातले ते तेका खबर ना. Because sir, इंगा मुद्दो 10,000 करोडाचो कितें कसिनो गेल्ले जाल्यार कळना मोठो. बस रे, ताका हे रीत सुद्धा This is a very simple thing we are talking about. Whether I have on my asked. legs, don't talk. But how are you talking? Honorable Chief Please Minister learn should this answer. much. Opposition leader, Honorable Chief Minister should answer. On what ground is he talking? The Honorable Chief Minister has moved this bill. Let the Honorable Chief Minister answer. Please, because you took my name. I did, check the Pointed record. fingers Check the at me like verbatim. this. I have not taken your name. Leader of Just check. position, Arey, in opposition, Speaker please sir, sit down. let the Honorable Chief Minister speak. Let the Chief Minister answer. I have asked the Honorable Chief Please Minister. sit down. Yes. Because sir, तेका पहिले सारखे रिकॉर्ड चेक करून दी कोणे हाडलेले ते. तू हाडलो रिकॉर्ड आतास तो तू हाडलो तू आसो ना आतास थोडा तू आसो ना मागीर बंद कर मरे. तेका कितें जाता? अरे तेका तू हे आसो ना जाता रे. बंद कर मरे. विजय तू कितें म्हणपाक? स्पीकर सर, एकूच इशू आहा. इशू असो आहा की हें बील म्हाका दिसता हेस्टिली हाडलां. कित्याक हेस्टिली हाडलां म्हणटा हांव. पयलें म्हणल्यार हो जो टॅक्स नोटीस जी आयिल्ली ताजेर एक कजिनो इंडस्ट्री कोर्टान वचून हरीश साळवे रिप्रेझेंट जावन तांकां स्टे मेळिल्ली आहा. गोवा बेंच ऑफ द बॉम्बे हायकोर्ट फर्स्ट. सेकंड, देर इज अ युनियन फायनान्स मिनिस्टर हॅज बीन on record to say that she is reconsidering this in 6 months. This is what I have heard. This is come in Economic Times. हाजेर अशें दिसता की 6 म्हयन्याच्या पयलीं आमी हें बील ताकतिकेन हाडटात आनी 6 म्हयन्यान तिका मागीर कितें करूंक जाय तर जाल्यार तेंय जावचें ना. एक जालें. दुसरें स्पीकर सर, एक अशें आहा की हें जर तुमी बील हाडलें आनी 28% लायले जाल्यार एक टॅक्स अवॉयडन्स स्कीम म्हण आहा, म्हळ्यार ब्लॅक पयशे जनरेट जावपाची शक्यता आहा. ती कजिनो इंडस्ट्री करूंक लागतली की तूं कॅशान आमकां दी आनी हें कांय दाखोवनाका. तुजो रेवेन्यू डावन जातलोच, रेवेन्यू वाडचो ना तुजो. तिसरें आहा, श्रीलंकेक स्पीकर सर सगळे कजिनो स्टार्ट जाल्ले आहा. आतां श्रीलंका इज कमिंग आउट ऑफ बेड हें. सो इन द बिजनस सर्कल्स एंड स्पेशली द शेअर मार्केट थंय जर तुवें पळयलें जाल्यार गोवा कजिनो इंडस्ट्री इज बींग पुट टू अ कम्पिटेटीव डिसएडवांटेज when you compare it to Sri Lanka because of this bill. This is what you are going to do. So तुम्ही हांगा बसून गोंयची इकॉनॉमी अशी करतात की यू आर ब्रिंगिंग डावन गोवाज इकॉनॉमी एंड देरफॉर युअर रेवेन्यू एंड देरफॉर युअर प्रॉफिटेबिलिटी. आनी तूं जे विकास करूंक सोदता ते पयशे घेवन ते विकास तुजो जावचो ना. सो म्हजो रिक्वेस्ट स्पीकर सर असो आहा की हें बील सिलेक्ट कमिटीक धाडात. 6 म्हयने रावया, पळोवया निर्मला सीतारामन कितें करता. ती परती येतली मरे काय तुमकां येतली येवपाचो डावट आहा. स्पीकर येवपाचो डावट आहा जाल्यार मागीर दुसरे भशेन जर तुमकां डावट आसा जाल्यार आय थिंक दीस इज द थिंग. Speaker sir, casino valuation is under the GST rule. It is not in present Act amendment. So that this is actually casino valuation is under the GST rules.
त्या ती तूं जे सगळें सांगता ते GST रुलांनी येतलें ओके हांव स्पेसिफीक आन्सर ताज्या हेका दिता हो ऑर्डिनन्स ऑलरेडी काडला तो आमी बिलांत कन्वर्ट करता GST एक्ट अमेंडमेंट सेंटरान 18/8/2023 केलो गोवा GST ऑर्डिनन्स इश्यूड केलो 15/9/2023 ओके एंड बोथ आर दिस इफेक्टीव फ्रॉम 1 सप्टेंबर 2023 1 सप्टेंबर 2023 तो इफेक्टीव लागू जालो ओके नाव द गोवा GST अमेंडमेंट इज टू रिप्लेस इन द ऑर्डिनन्स वो आमी करता आतां हितूर आत्ताचें बिल जे पास करता तितूर आमी स्कील गेम अनस्कील गेम भितर हे सगळ्यो ज्यो गजाली आहा पळय न्ही त्यो क्लियर करता आनी ताकाच लागून म्हाका दिसता हो आत्तां बिल पास करप गरजेचें आसा दुसरी गजाल ऑर्डिनन्स ऑलरेडी काडला ऑर्डिनन्स फाल्यां लॅप्स जावंक शकता कित्याक वॉट इज द बिग डील दुसरी गजाल तो जो 10,000 कोटी जो परत जे सांगता पळय न्ही इट इज विथ द सेंट्रल GST ती केस सुप्रीम कोर्टात आसा ओके त्या ती दॅट No, but what is the expected revenue of that? What is the expected revenue for the state of the 10,000? पयलीं 18% येतालो आतां खंयचो तो CGST कडेन आसा ती केस केन्ना सुप्रीम कोर्टान क्लियर जातली पळय न्ही विशय ओके कारण इट इज एन हिंगा रीण 36,000 करोडाचें आहा आज सरकारालें हे 3-4 हजार तेक तरी मेळटा हे तेक मोडू मेळटले ही शूड प्रेस फॉर दॅट हॅव यू ऑल सेंड एनी नोटिसीस टू देम आफ्टर द सेंट्रल गव्हर्मेंट इश्यूड नोटिसीस सुप्रीम कोर्टात ती केस चालू आसा हांव परत एकदां सांगता आनी सुप्रीम कोर्टात सेंट्रल GST जी आहा पळय ती केस कंटिन्यू आसा Yes, before the case, I pointed this out to you in the last session. They already They went case- after 1 month to the court. Between that, I think you all was only sleeping. त्या खातीर स्पीकर सर हे बिल पास करचे तुमी येस फुडें वचया आमी प्रश्न असो आसा विधेयक विचारान घेवचें जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें विधेयक विचारान घेवपाचो प्रस्ताव मान्य जाला आतां हांव विधेयक कलमार सभागृहांत सादर करता विधेयकाचे दुरुस्ती नात प्रश्न असो आसा कलम 2 ते 6 कलम 1 अधिनियम सूत्र आनी प्रतिज्ञापत्राचो विधेयकाचो भाग जावचो काय कितें जाका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें हय जाका मान्य ना ताणें ना म्हणचें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें कलम 2 ते 6 कलम 1 अधिनियम सूत्र आनी प्रतिज्ञापत्राचो विधेयकाचो भाग जाल्यात मुख्यमंत्री आतां विधेयक मानून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो Sir, I request to move that Bill number 9 of 2024, the Goa Goods and Service Tax Amended Bill 2024 be passed. Yes. प्रश्न असो आसा विधेयक मानून घेवचें जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें गोंय माल वस्तू आनी सेवा कर दुरुस्ती विधेयक 2024 मंजूर जालेत टायम जाल्लो आसा सभागृहाचें कामकाज 4:30 पर्यंत स्थगीत करता